मिलनाक तयार जाला ह्या मोगा किते नाव दिव म्हूण हांव नेणा तुका वेगेन घेवन नाच हो नासतना काळीज खुशेन मारता उडकणा बगलेकच राव गो तूं जाय म्हाका तूं जाय म्हाका तूं जाय म्हाका तूं जाय म्हाका दुसरें कांय नाका ग्लेन्नाच्या रोसा कार्याक येदळूस कुटुंबाची सभा जाणां पावल्यांत आनी आत्तां इली पावली सिरेणो तुमी शीद मुखार यात तुमच्या ग्लेन्नाक तुमची बेसांवां दियात बर्ती 7:30 वरार वेळार आमी कार्य सुरू करतले हांव देखून आत्तां पावली सेरी पूर तुमच्या कुटुंबादारा समेत दयकन शीद मुखार यात कुटुंबादारा समेत शीद मुखार यात परत उलो आसा ग्लेन्नाची सर्व कुटुंबाची आत्ता जी कोण पावल्यांत दयेका तुमी शीद तुमच्या कुटुंबांतरा समेत मुखार यात तुमचो मोगास ग्लेन हात जोडून उबे आसा व्हडलें देवाचें बेसांव दियात ताका रोसाक तुमी ताका आयतें करचें मागणें सुरू जाल्या नंतर उपरांत जिराळ बेसावक मात्र अवकाश आसतलो नव्या सेऱ्यांक मात्र बेसांव दिवंक अवकाश आसतलो देखून दयेकन कुटुंबाची आनी कोणी बेसांव दिवंक अवकाश मेळूं ना जाल्यार तुमकां अवकाश आसा दयेकन येवनचो मुखार बेसांव दियात आनी तत्सवर एक सांगात दिवचो रिक्वेस्टिंग ऑल द फॅमिली मेंबर्स ऑल दोज हॅव रीच्ड हियर टू कम फॉरवर्ड एंड गिव युअर पर्सनल इंडिविजुअल ब्लेसिंग्स टू आवर ग्रूम ग्लेन सदांच राव अशें काळीज मुजे नासो दिभो खुशे उतराच्या मोदी रुम्याची मोदी सदा परजणो पावला ही अन्नात फुलली ती केदीच आळोख नजो पाय जणा जावन हांव गायतलो तुजो मोग करतलो पावला ही अन्नात फुलली ती केदीच आळोख नजो
पोटाच मुजी माळून राव मोगा बोंगे सैती मुसरान सकला सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता राया मोगाच्या राया रासकर काळजान म्हज्या दर्या सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता
सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता
तू सपनात येताय तू मोहनात गेलताय विसाचें ना जाताय मोगातूं खंय आसाय तू सपनात येताय तू मोहनात गेलताय विसाचें ना जाताय मोगातूं खंय आसाय Rozar moeda pois paulari Nagrek porantu dagdita Emoja moga, emoja jiva Tuja bagarata maka konina Emoja sanya, tuanja rupanya Tuja mon utram maka kalcena Kalzatan tuzo Aumboga Duria turir keltai Seberra verbantai Sarati matana Ityagi rasata Duria turir keltai Seberra verbantai Sarati matana Ityagi rasata Vegas tujhe nahi paatolo Vegan tu kaham dortolo
आमोरीची गांठ जाल्लेंच 7 वरां जाल्लेंच आमचो तुमचो भोव मोगासो न्हवरो बाब ग्लेन हाच जोण हांगासर ह्या माटवांत उबे रावलो. कुटुंबाची लागशिलीं पयशिलीं पूर हांगासर पावलीं ताका वर्ते तें बेसावन दिलें. आनी आतां तुमचें वॉच पळयल्यार 7:30 वरां आनी वेळार कार्य सुरू करचें म्हणून आमचो न्हवरो ताच्या कुटुंबादारा समेत आशेता. तर कार्य सुरू करच्याक तुमी समेस्तां कुटुंबाची मोगाची आतुरेन राखून आसात. तर न्हवऱ्याक स्वागत करच्याक आमी समेस्तां आसांव तयार गे आसांव तयार गे. थोडी मात उलयता आसात उलयल्या मात कार्य बरें जाता काय. आसांव तयार गे. आमी म्हणटा काजार मनशा कुळाक एक बेसांव आनी मिसांव म्हणून आनी आमी समेस्तांची येदळूच बेसांव घेवन वर्ते ते मिसांव मेवेस संगी ग्लेन आयतो जाला. आपणाचें सुकूट अमृता करच्याक लग्ना पुर्विलो संभ्रमच्याक रोसा कार्ये आमी समेस्तां वांटो घेवच्याक हांगासर वेळार हजर आसांव. तशें आमी समेस्तां उबी रावया. ह्या घरच्या बागल्या दिवशी आमी समेस्तां गुवून रावया. आनी थिंगसर पळयात आमचो भोव मोगासो स्मार्ट हँडसम डॅशिंग न्हवरो ग्लेन उडोलतावन हांगा थंय रावलेडेच रावते ना. बारी सुटसुडीत व्यक्तित्व ताचें. ग्लेन पळयल्ले तोंडार येयला असो ताका पळया आनी सगळ्या मुखार बराबर दाडा मम्मा बराबर आमा समोर येवचें तुज्या रोसाक बरो सुरवात दिवच्याक. आमी समेस्तांनी सांगात मेळोवन आमच्या न्हवऱ्या बाबाक ताच्या डाडा मम्मा सवय आमा समोर स्वागत केलें. सगळीं आमच्या ग्लेन्नाक एक घडी बरोबर पळयात की सगळीं पळयात ग्लेन्नाक आनी पळयलेंच आमच्या मुखामळाचेर ग्लेनाच्या मुखामळाचेर हांसो ते परजळटे आसात. आनी खंडीत आमचो ग्लेन मेवी संगी लग्नाचो साक्रमेंत जोडच्याक तो फुडें सरला. ग्लेन तुका पळयतना मस्त खुशी जाता. ग्लेनाचें व्यक्तित्व पळयात. तो बारीकय जायना मोठोय जायना. सुटसुडीत व्यक्तित्वाचें खऱ्यांच्या गरजांक इश्टातय जावं बरो कुटुंबातय संबंद दवरच्यांत खंडीत तो भोव हुशार सदांच मुखार. आनी आमचो ग्लेन लग्नाचो साक्रमेंत जोडटा आसतना आज आमी समेस्तां ताका तोंड बोर ओव्यो गावन ताका लग्न साक्रमेंत जोडच्या बरी तयारेच्या कार्यांत हांगासर जमल्या. देखून पयल्यान पयलें समेस्तां हांवें ग्लेन तुका सर बरें जावन दी. तुज्या मुखल्या फुडाराक देव तुका बऱ्यांतलें बरें फावोवन दी. तुजें कुटाम फुलोवन दी वाडोवन दी म्हण आमी समेस्तां घट्ट ताळयांचें शिवर आसवें घट्ट आवाज आसवें तुका आमी सगळीं पाठयता. सेऱ्यानो आमी सगळीं बसुया. कायंडली बी सिटेड. ग्लेनाच्या बगलेन ताची जन दातारां संवसारी देव म्हणटा आमी तांकां. ताचे आवय बापायक पळयात. विचारलें काजार जावन कितलीं वर्सां जालीं म्हणून 42 इयर्स म्हणाले. आनी एक आदर्श कुटुंबा जिवीत रुता केल्लो आनी थंयसर तांच्या जिवितान कुटाम बांदलो एक तृप्ती तांच्या मुखामळाचेर दिसून येता. हें कुटाम तशेंच इगर्जेचे जावंक पुरो समाजाच्या हर एक संघटने वावर करून सगळ्यांच्या गरजांक स्पंदन करचे व्यक्तित्वांचे आनी तांचेंच प्रेरण दडून तांचे पूत शिकल्यात म्हणून दुसरें कितेंच दुबावना. सिरेनो ती आसात मानेस्त आल्बर्ट आनी मानेस्टेन ग्रेट्टाबाय. पळया तुमी दोगांय एक हातूबान सगळ्यांक एक सेलिब्रिटी हाय म्हणा. पळया तुमी आयची सेलिब्रिटी म्हणा सगळ्यांक एक सलाम मारा. आमी समेस्तां पळया तांकां एक हातूबाने बरो एक सलाम मारया. पळया या तुमकांय परबी तुमकांय अभिनंदन पाठयता. आनी या कुटुंबाक सेरेन आमकां सगळ्यांक कळटा 2 जाण राय म्हणून. एकलो राय आमचो न्हवरो बाब हांगासर वेदीर उबे आसा आनी तांचो मोगासो डट्टू आसा तो आसा ॲलन आनी ताची मोगाची वनी पतीन आसा ती आसा रोशेल आनी तांचें मोगाचें बाळ रेजला घेवन तुमी पळय एक जबरदस्त एंट्री ह्या वेदी घेवचें. तांकां घट्ट आवाज घट्ट ताळयो आमी समेस्तां पाठोवचें. सगळे रेगो गेले कुटाम पळयात आमचे मुखार हांगासर उबे आसा. सिरेनो आमकां समेस्तांक आपोण दिल्लें आसा आनी आपोण्या काल्तिमान घालून आमी समेस्तां आज हांगासर वेळार तांच्या संतोशान संभ्रमान वांटो घेवच्याक हजर आसा. ह्या माटवान पळयल्यार सबार कुटुंबाची लागशिल्ली आसात. इश्ट आसात शेजारी आसात. सबार याजक बाप लोभ घालून थोडे लोभ नासतना हांगासर आमचे मदगात आसात. कुटुंबांतय संबंद आनी हे कुटाम तांचे थंय तुमचे थंय संबंद भोव लागशिल्ल्यान दवरलो तो एक काल म्हणटात अनुभव म्हूण येता. आनी आतां उलो आसा मानेस्त आल्बर्ट आनी मानेस्टेन ग्रेट्टाबाय तुमी फुडें वचें. पान पडोदाक तुमी हाती घेवचें. सर्व सैऱ्यांक
त्यास पानपुडत कसो गौरव दिवन आम्हा सोमेस्तांक उतरांनी स्वागत ती करतात आणि आम्ही सोमेस्तांक पावले पावले देव बरें करूं म्हणले गट्ट जाप आम्ही उसाची. तुमकां सोमेस्ताक पान आनी उदक हांव तुमकां उदका वरवीं तुमकां स्वागत करता. पानपुडत कसो आमकां सोमेस्तांक स्वागत केलें आणि ते स्वागत म्हणटा आसतना आपल्या आमची जाप ताळयो खंय उतरां खंय देखून आमी सोमेस्तां कितें म्हणुया देव बरें करूं म्हणटा हांव घरच्या येजमान आनी येजमानेक. ह्या माटवांत ह्या वाड्याचे गुरकार मानेस्त विन्सेंट आमचे मदीं आसात. भोव काल सुसुडीत व्यक्ती ते बरे ट्रॅक करते या तांकां हांव बरें फॉलो करता. ह्या मानेस्त विन्सेंट गुरकारानो तुमकां बरो येवकार बरो स्वागत प्रतिनिधी पाडयता ते पानपुडताक तुमी स्विकार करचे. आनी घरच्या नांवान ती सर साबार याजक बाब आसात. बाप रायन बाप सिरेल तशेंच बाप वर्णनी आसात कुटुंबाचेच. तुमकां सर्व याजक बापानो आनी इतर याजक बाप हांगासर पावल्यात जाल्यार आनी साबार जाण हांगासर पाद्र्या पावती आसात कार्मेलीज याजक पावती आसात. सगळ्यांक तुमकां जेराळ रितीन प्रत्येक रितीन स्वागत सुस्वागत पाठयता. गुरकारान एक पाद्र्या लागीं आसा तांकां गौरव दिवया आमी या. सो सर्व याजकांक प्रत्येक रितीन बरो येवकार बरो स्वागत रेगो केल्या कुटुंबा नांवान आमी प्रत्येक रितीन पाठयता. सेरेनो लक्षिल्या वामजूर तावन ह्या कुटुंबाची नवी सेरी येवन पावल्यांत खंय आनी मागण्या पयलेनसो तांकां हांव भितर काणयो आशेतां. नव्या सैरांक आमचे मदगात बरो येवकार बरो स्वागत पाठोवंक आमी आयते जावया. होकालबाई मे वेस्टी सर्व कुटुंबाची ॲलन तुवेले मुखार वेचें. नव्या सैरांक आमचे मदगात बरो येवकार बरो स्वागत पाठोवच्याक.
सिरेनो नवी सिरे पावल्यांत आणि कुटुंबातही आपणाचो खास संबंध दाखयचे आसात. नवी सिरे पळय एक डिबो तुम्ही सगळी उबे रावा. तुमकां पयल्यान पयलें पानपुडकाचो गौरव दिवन स्वागत करूंक आशेतात. देखून रेगो गेल्या कुटुंबाकडचे येजमान पळय दोगांय मुखार वचा थंयसर तुमच्या नव्या सिरे लागीं वचा आनी थंयसर ते पानपुडकाक थंयसर होकालबाईची मावशी आसा. दोगां मावशी आहात की दोगी मावशी ओट्टूक रावा पळया. दोगी मावशे ओट्टूक रावा आनी तुमच्या सर्व कुटुंबाच्या नांवान नव्या सिरे नांवान ते पानपुडकाक तुम्ही स्वीकार करचे. नव्या सैऱ्यांक मोगाचो गौरवचो स्वागत आमी सगळीं पाठवया. कुटुंबाचे कायले ताळयो जाल्यार ताळयो दिया. नव्या सैऱ्यांक गेले खुशी करया. या देव बरें करूं. देव बरें करूं. कार्य देवा नांवान सुरू करया. वाड्याचो गुरकार तुशेन सबार यासक बाब आसात. तांच्यापैकी बाप रायन मागण्या विधी मुखेलपण घेतले आनी इतर कोणायकी जबाबदारी दिल्या जाल्यार तुमी दायकन सुरवेळ मुखार येवचें. आमी सुमेस्त उबी रावया. ग्लेन पासोत मेवीस पासोत पालांचे लग्नाचे कार्य आनी मुखले तांचे सगळे कुटाम देव हर एक मेटान तांकां उजवाडाचो वाट दाखोवन दी म्हण आमी सुमेस्त ह्या मागण्या विधी तवळ आमी सुमेस्त मागुया. मागण्याक आमी सुमेस्त उबे रावचें. कायंडली रायज फॉर द प्रेयर. मोगाचनो लग्न एक पवित्र आणि मोगाचो बांद ह्या संभ्रमात तयार जावन रोस करचो आमचो संप्रदाय. आणि आज आमी आमचो भाव ग्लेन आच्या रोसाच्या संतोशान जमो जाल्यार ह्या संभ्रमान आमच्या नवऱ्याक आनी ताच्या कुटुंबाचे नांवी मोगाचो स्वागत मागता. देवाचे नांवी आरंभ केल्लें कार्य सुफळ जाता. देखून ह्या रोसाचें कार्य देवाच्या उतरान आनी मागण्यान फळाबरीत करया आनी लग्न जावन वेच्या आमच्या नवऱ्याक बरें कुटुंब बांदून देवाचें बेसांव मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हर एक घडी तुज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाजता. भक्तीन गितां गाम संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषा सौम्या तुजो सांगात सोदता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुखा सौम्या तुजो आदार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाजता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. सुमेच्या बुड्यान मरी एक बरी खबर हाडली. नमान मरे कृपेन मुरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सुम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंयसा. नमान मरे कृपेन मुरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमच्या मध्ये जेलो. नमान मरे कृपेन मुरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासो विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावस आमच्या खातीर प्रार्थना येसुम्या बुडव्यान बरी खबर हाडले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आमी जाणा जाल्यार ताच्या कश्टांनी खुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वोत म्हणी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसा आदी तसा आता आनी सदां आनी सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसा आदी तसा आता आनी सदां आनी सर्वता महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र जसा आत्म्या आदी तसा आता आनी सदां आनी सर्वता आमेन. देवाकडल्या बड्या मुझे राखण्यास सर्जिन दिलाय तुझे म्हाका दिलाय तुजे तबेन मुजी मोत उजवाडाय म्हाका सांबाळ सलय आमेन. ससन सव्वीस शेवदी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधाने तांच्या आत्मे विशय घेवन दी आमेन.
सर्गींच्या बापा तूं मोगासो आनी जिवाचो उगम तुवें मनशाक दादलो आनी स्त्री जावन रचल्यान आनी तांचो मोग पवित्र लग्नान संपूर्ण करताय बेगीनच लग्नाचो संस्कार जोडूंक वेच्या आमच्या न्हवऱ्याक तुजो आशिर्वाद घाल एक बरें आनी भाग्यवंत कुटुंब ताणें रुपीत करूंक ताका तुजी कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. आतां आमी देवाचें उतार आयकुया. सांजो आमचे पयले पत्र ते वाचप. देव म्हळ्यार मोग. मोगाचें न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवा तावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनासल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडन देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. मोग हातूं आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकाचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाटयल्ल्यान. मोगाचें न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणेय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय आनी ताचो मोग मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. देवाचें उतर हें सगळ्यांनी 2 मिनटां बसचे. रिफ्लेक्शन दिवच्या पयलें सगळे आमी एक हात जोडया. सगळे हात जोडया दोळे धांपया. ग्लेन्ना पासत आनी ताच्या पत्नी पासत मेविसा पासत आमी मागया जे कितें तुमच्या भुरग्यां बाळांक तुमी मागतात. सगळीं म्हळ्यार सगळीं आयलीं कोंकणी भास. हात जोडया दोळे धाम म्हळ्यार हात जोडचे दोळे धामचे सगळीं. कशें तुमच्या भुरग्यांक तुमी मागतात बरेंपण तेंच ग्लेन्नाक आनी मेविसा पासत ती मागात. मोगाच्या भावा भयणीनो सगळे आमचे जिवीत 2 फातरांचेर बांदलें आसा. हे 2 फातोर खंयचे पवित्र पुस्तक सांगता. हे 2 फातोर सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या सक्तेन सगळ्या तुज्या मनान देवाचो मोग कर आनी तसो करताय तुज्या पेल्याचोय मोग कर. आनी आमचें सगळें जिवीत हातूंत बांदलें जावन आसा. 2 फातोर एक वयर घालून आनी सकला घालूंक जायना. जर आमचें जिवीत ह्या 2 फातराचेर बांदलें तर हांगासरलें कोण्णे भियेचें म्हणली गरज ना. कित्याक आमी धैर्यान देवा म्हाका उबे रावता आनी मनशां म्हाका उबे रावता. हें पयलें. तशें जाल्यार मोग म्हळ्यार कितें म्हज्या लेखान हांव 3 संगती तुमकां सांगता. मोग म्हळ्यार एक बळादीक सकत. बळादीक म्हळ्यार कसली बळादीक म्हळ्यार आतां तुमी आयकलें देवान ताच्या पुताक सोमें सोडूना आमकां दिलें आनी त्या मोगांत वांटेली जावंक आज ग्लेन्न फुडें वेता. सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या सक्तेन सगळ्या तुज्या मनान तुज्या देवाचो आनी तुज्या पत्नीचो आनी तुज्या कुटुंबाचो मोग करच्या खातीर. ती सकत ही सकत कशी गी म्हळ्यार पुराय आरयता. तातूंत भेदभाव ना. काय कश जावन दी सुख जावन दी संतोश जावन दी उल्हास जावन दी पावस येवन दी खालें येवन दी कितेंच ना. ती सकत आनी त्या सक्तीचेर तुजें जिवीत पळोवन तूं फुडें वता एकल्यान. दुसरें मोग म्हळ्यार जबाबदारी. हांव कित्याक म्हणटा जबाबदारी. कोण मनीस जबाबदारी काडूंक फुडें वचना ताणें काजर जावची गरजच ना. कित्याक म्हळ्यार मोगांत जबाबदारी घेवंक कोण मनीस सकनांगी ताका तातूंत तें मोग म्हळ्यार कळना आनी कुटां म्हळ्यार कळना. सो ग्लेन्न तूं आज ही जबाबदारी घेवन फुडें वेताय आनी ही जबाबदारी तुवें जोगत्या रितीन समजूंक जाय. म्हाका कोत्ता
थोड्या वर्सां जावन म्हणजे 7-8 वर्सां जावन ही जबाबदारी समजून आसाय तुज्या कुटुंबा सांगाता तुज्या फ्रेंड्सा सांगाता ही जबाबदारी समजून आसाय आनी ही जबाबदारी ग्लेनान मात न्ही आमी सगळ्यांनी वांटो घेवंक आसा. तिसरें मोग म्हळ्यार धैर्य करेज. हांव कित्याक करेज म्हणटा क्रिस्तांव धर्मांत आमकां मोगांत 2 व्यक्ती सांगात येतात. 2 व्यक्ती सांगात चिंतपां कुटुंबां सांगात येतात. संवसाराक हें पिशेंपण संवसाराक हें पिशेंपण पूण आमकां तशें न्ही. आमकां सक्रामेंतांत फात येतल्यांक हें एक खरेंच कित्याक ह्या संवसाराक फूट रावन सांगूंक हाळे आपले क्रिस्तान म्हाका ह्या मोगांत रावून शिकयलां आनी रावून ह्या संवसाराक फूट करून शिकयता म्हाका हें घेवंक साध्य आसा म्हणून. ताकाच ग्लेन हे तुजें धैर्य सदांच क्रिस्ताच्या सांगाता फुडें वच. हेंच तुका मागता. वचूं म्हजो नियाळ उबे रावया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या न्हवऱ्याक बेगीन जोडूंक आसो लग्नाचो संस्कार सुफल जावंक आमी आमची प्रार्थना सर्गींच्या बापा समोर आतां उबारया. आमची जबाब बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र सभेन तिच्या मुखेल्या मुखांत बरी आनी पवित्र कुटुंबां बांदूंक लग्नाची पवित्रताय आनी वडविकाय लोकांक परगटूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. लग्न जावन वेच्या आमच्या ग्लेनाचेर तूं तुजो आशिर्वाद घाल. ताचें लग्न तूं सफळ कर आनी बरें कुटुंब बांदूंक ताका तुजी कृपा दी म्हूण आमी मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ग्लेनाच्या कुटुंबांनी चड आनी चड लागीं येवन एका काळजाची आनी एका मोनाची जावंक तांकां तुजी ससाय दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी आपणे जोडूंक आसच्या लग्न संवसाराक फावो ती तयाराय करूंक आनी अशें भगवंत कुटुंबां बांदून तांची मोत उजवाडाय म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या कुटुंबांनी देवादीन जाल्ल्यांक ससनाचो विशेव दी आनी सर्गींचे महिमेची संपूर्णता दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सुम्यान शिकयल्लें मागणें म्हणून आमच्या बापा म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्गींच्या बापा तूं आमचो मोगाळ आनी दयाळ सांबाळणार. तुज्या पुताक तुवें एका कुटुंबाचो सांदो केलोय आनी ताचे वरवीं आमची कुटुंबां भागवंत करूंक येवजण केलें. तर आमच्या न्हवऱ्याक तुजी मोगाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन ताका नेटय आनी एक भगवंत कुटुंब आसा करूंक ताका तुजो आदार पटय म्हणून आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात आमेन. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशी येता. विघ्ना आनवारान सुका दुकान माय तुजो आदार मागता. विघ्ना आनवारान सुका दुकान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. हांव आतां उलो दितां. फादर सिरील तुमी जेवणाचेर आशिर्वाद करूं. सर्गींच्या बापा ग्लेन त्याच्या आवयबापाचें आमंत्रण स्विकार करून आमी हांगा ग्लेनाच्या रोसाच्या संभ्रमांत वांटो घेवंक जमल्या. ग्लेनाक तुवें लग्न बेसाक आपयलाय.
ते आमंत्रण ताणें स्विकार करून मेविसा कडेन लग्नांत एकवटून एकूटावन आराम करूंक ताणें निर्धार घेतला. ह्या ताच्या निर्धाराचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तशेंच तांचें कुटुंब जिवीत संतोशाचें, माया मोगाचें, तृप्तेचें, समाधानाचें जावंक तुजी कृपा तांचेर तूं वत. ह्या संभ्रमाचो संभ्रम दोडतो जावंक तांणी कुटुंबाचेर देवान तयार केला. ह्या जेवणाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. हे जेवण आमी सेवले वरवीं आमकां बरी भलायकी तूं लाभय. आनी तशेंच ह्या जेवण तयार केलें तुजे आशिर्वाद घाल. हे जेवण आमी सेवले वरवीं आमकां सताच्या नितीच्या वाटेन चलोवंक हें जेवण आमकां निसड बळ दिवं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्गीचे बापा, तुवें मनशाक रचलें आनी ताणें एकल्यान आसून जावन तुवें स्त्रियेक रचलें. अशें तुवें लग्नाचो सक्रामेंत घडलोय. आनी आमच्या भावाक ग्लॅंडाक आनी भयण मेवीस तांचे तुजें बेसांव घाल. फाल्यां ती लग्ना बेसान ते एकवटतलीं. तांचें लग्ना जिवीत फळादी बरी कर, शांती समाधान तूं कर. आनी अशें ग्लॅंडाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तोच जेजू काना नगराक गेल्लो, तस त्या अकलेनाचे आशिर्वाद घाल. तोच जेजू ह्या अकलेच्या न्हवऱ्याचेर आशिर्वाद घालूं. सुरेश बापा, ह्या ग्लॅंडाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. सुरेश पवार तुमचे सगळे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुजेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. उगाळ पुत्रा सोवे अंकार मुरे आशिर्वाद दिव आमकां. संता कुसाचे गुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या आस्मांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. हॅलो. मोग म्हळ्यार न्ही एक एट्रॅक्शन. मोग म्हळ्यार एक फिलिंग्स मात्र न्ही. मोग म्हळ्यार एक रेस्पॉन्सिबिलिटी, जबाबदारी. असल्या ग्रेस्त उतरांनी म्हजे असले दामपुरांग सभार सर्व जोड्यांक एक प्रेरण असले उतरां सवें नियाळ दिल्ल्या. तशेंच मागण्याचे मुखेलपण घेतल्या वड्या सगुरकार सांगात दिल्ल्या इतर सर्व सैऱ्यांक आनी तुमकां सोमेस्तांक ग्लेन पासत मेवीस पासत आयचे फाल्यांचे ताचे मुखल्या जिविताचे सर्व मागणी देव बापार तुमी भेटयल्यात. तुमकां सोमेस्तांक मागल्याक देव बरें करूं म्हणटा. सदांच तुमच्याय मागण्यांत ग्लेन सदांच उडास्त वरां असो जावन आसा म्हजे थावन तुमकां एक विनवणी. आनी आतां म्हजो मोगाच उलो आसा आमच्या ग्लेनची मोगाची डाडा मम्मा मानेस्त आल्बर्ट आनी मानेस्त ग्रेट्टा बाई तुमी दोगांय सांगात यात. आवय बापायचे बेसांव आपणाच्या पुताक. May the Lord bless you and keep दट्टू आनी ओनी ॲलन आनी रोशल तांचे बाळ रेजल सवेन तुमी मुखार येवचे. and I pray that the Lord will be gracious to you and give you peace in pleasant times. May you always know that every good thing comes from me in troubled times. हे रोसा मटवांत आमच्या होरेताची पोदोन मोदोन आसात. ती आसात मानेस लॉरेन्स आनी मानेस्टीन विन्नी फ्रेड विन्नी डिसोजा. पोदोन मोदोने तुमी दायकन मुखार येवचें. तुमच्या पिल्यादाक पयलें व्हडलें बेसांव दियात. Let your light shine and let these words echo through the seasons of your life.
May the Lord bless you. May the Lord bless you and keep you. मोदोरने इकडे हंगासर रावा मोदोरने रावा हंगासर पोदोरनो दनपरा येऊन नवऱ्याक बेसांव दिवन सांजे दुसऱ्यांच वैयक्तीक कामां निमते हांगासर पावूना खंय तरी पूण पोदोरने ह्या वखदां उडास काडटा आनी तुमकां तुमचो पिल्याद आयचे दिसा मान करूंक अशें येता कांय धाकटुले एक ल्हानशें आयर दिवन देखून जे कितें तयारी केल्या जे कितें मांडावळ केल्या जाल्यार तुवें तुज्या बाबाक कुमो करचें पोदोर्न आनी मोदोर्न एक सो मान आपणाची मोदोर्न ग्लेनाची मोदोर्न थंयसर स्विकार करते आसा देव बरें करूं मोदोर्ने नव्या सेऱ्यांक तुमकां हांव आपूण दिता तुमच्या कुटुंबादारा समेत येवचें बेसांव दिवचें एक फोटो काण जाल्या उपरांत तुमी तुमच्या जाग्यार पाटी वेचें जायत गे देखून नवी सेरी आमच्या होकलबायची मावश्यो आनी इतर सेऱ्याणो येयात तुमी आनी कुटुंबाची कोणाय म्हण वजांत बाकी घेवंक आसा जाल्यार मुखार वेचें तुमी May the Lord bless you. May the Lord bless you and keep you. And may His face always shine upon you. Always shine upon you. And I pray that the Lord will be gracious to you. Will be gracious and give you peace. May the Lord bless you. May the Lord bless you and keep you. And keep you. May His face shine. ह्या मठवान साबार याजक बाप आसात बाप रायन बाप प्रकाश बाप सिरिल बाप जॉन तशेंच बाप टॉनी तशेंच बाप वर्णन सर्व याजक बाप पळय मुखार यात आनी कोणी पाद्रवांची नांवां सोडल्या जाल्यार दया करून वैतीक आपोवणे मानून घेवन दया करून मुखार येवचें आनी सर याजक बापा नांवान बाप प्रकाश आमा सोमेश तांची बेसावा जेराल्ड बेसावा मारिफात नवऱ्या बाबाक पाठयतात बज्जोडी एक विशेष बज्जोडी फिरगजीन एक विशेष हांव सत्त मस्त कडेन कार्याक वता आनी थंयसर फिरग स्विकार बाप एका पाद्रा दोगा पाद्रा म्हणजे मात्र आसता हाजीरपणो पूण हांगासर बज्जोडी फिरगजीन आपल्या ग्लेन्नाचो रोस जावन दी बज्जोडी फिरग कोणाचे कुटुंबान रोस जावन दी थंयसर मस्त याजक बाब आसतात आनी कार्मेलीत याजक सगळ्यांचे बरें मन घेवन कुटुंबाचे मेळीन ते मेळटात खंडीत तुमच्या बऱ्या मनाक आमी देव बरें करूं म्हणटा पळय आमच्या कार्मेलीत याजक बाबा सगळ्या आमी इल्ले घट्ट ताळयो दिया बाप वर्णन जमशेदपूर दियेसीचे आनी थंयसर हांगासर ते मोगान पावल्यात बापानो तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां आमी समेस्त उबी रावया आमचो उजवो हात आमचे होरेत राय ग्लेन तेवशे आमी समेस्त उखलून धरया बेसावा ताका आमी दिवया सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो सोमी जेजू क्रिस्त तुजे सोबेरो आनी तुजें संरक्षण करूं तुजे भितर तरो आनी तुका सांबाळूं तुज्या मुखल्यान तरो आनी तुका वाट व्हरूं तुज्या फाटल्यान तरो आनी तुका राखो तुजे वयर तरो आनी तुका आशिर्वाद दिवं सांगत आस ग्लेन तुजेर आनी तुवें लग्न जावंक आसच्या मेविसाचेर आपले आशिर्वाद घालूं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन देव बरें करूं बाप प्रकाश आनी देव बरें करूं तुमकां सर सिरेनो ग्लेनचो रोस बरें गड्ड जायचे गम्मत जायचे म्हणून ओजी बांदल्यान खंय आनी ओजी कोणी बायल्या मनशान बाडोना कोणी बाड्याचे नांतंदो पुरा ग्लेन्नाचे मोगाचे लागशिले इश्ट आनी सर्त गांवांत आसले आनी थोडे गल्फ वता ताच्या काजराक म्हणून स्वंत खर्च करून तिकेट काडून हांगासर मस्त जाण पावल्यात आनी थोड्यांक तांची येदोळसो वळख आसा कुटुंबाची तशेंच थंयसर मुखार गेल्यांत ओजी बांदल्यांत ओजी सर्व घेवन येवच्याक हांगासर ती आयती आसात आमचे ग्लेन्नाचे रोस गड्ड जायचे म्हणून देवान सगळें बेसावान भरल्या कुटुंबाक रेगोगेल्या कुटुंबाक कितेंच उणें पळोवन करूना आनी अशें हांगासर ओजी सो पुरशांव आमो समोर येता ओज्यांचो गुरकार जावन तुमचो यस्स परिसो मोगा आसो आमी ताका मोगान बाबा म्हणचे ह्या संतोश थंयसर आयतो आसा ओज्यांच्या गुरकारानो ओजी घेवन सर्विस्टानो कुटुंबादारानो कितेंच गळाय विणेन तुमी मुखार येवंक सुरू करचें बँडकारानो तुमचो नाद सुरवात करचो आनी इल्ली मेटां काण पावलां काण मुखार येवचें
पळ्यात सर्व जांचो पुरशांव थोड्यांनी तेंडली हाडल्यात काही, थोड्यांनी कुंडली हाडल्यात काही, थोड्यांनी गडाई हाडल्यात काही, कडाई हाडल्यात काही. तातूंत कांयले कुवाळे आसूंक पुरो, कोण जाणा दुकरा पिलेय आसूंक पुरो. वज्यांचो वरू, वज्यांचो पुरशांव आमच्या ग्लेनाच्या रोसा मटवा बगलार आमच्या मतगाद येवच्याक आसा आयतो. आलबटा तशेंच रेट्टबाई दायकान दोगांय मुखार यात. बायल्यान आयल्यात वोची आनी नेणा जालो वेळ आनी नेणा जालो वेळ आनी इतलो कित्याक वेळ तुमची वोची पावोंक आनी इतलो कित्याक वेळ तुमची वोची पावोंक ओजी हाडचे वाटे बाये आसलो एक खेळ बाये आसलो एक खेळ तसो जालो वेळ आमची वोजी पावोंक तसो जालो वेळ आमची वोजी पावोंक येजमान जालो तायार पुता करूंक काजार पुता करूंक काजार वोजी पावल्यान माटवाच्या बागलार भेंडा तोंबोरार वोजी पावल्यान माटवाच्या बागलार भेंडा तोंबोरार. ये घरच्या यजमान्या ये घरच्या यजमान्या तुमच्या रोसाच्या संभ्रमाक एरियांनी इष्टा मंत्रांनी शेजारच्यांनी कुटुंबाच्यांनी दायच्या गोत्रांनी तयार केल्ली वोजी घेवन माटवाच्या बागलार येवन पावले म्हणटात गा. आमी माटवा भितर येवयेत गे वय यजमान्या उळू ताळ्यात येवेत येवेत म्हणून जाप दिल्या करणं. देव बरें करो देव बरें करो. ये यारे खणगे रे बरो वजे सिंगल लाइन सिंगल लाइन.
या सककडे या मुखार Hey! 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 Ho! वा रे वा वज्यांचं पुरुषां वज्यांचं वोरस वोर हांगा ये सर हांवें येसमान्या. चिंतले तुम्ही येताना एक चिंतला काय जागो पावस ना हांव चिंतले खुशी जाली हा खुशी जाली येदोळ येतलो वजे हाडलो तुम्ही पुरुषां पळयल्या हा कितें पळय म्हणल्या येसमान्या. कितें म्हणटा तुम्ही सगळी पळयल्या तुम्ही हा पळय ग्लेन्नाच्या रोसाक खोलो संभ्रम ओजी पळया वा रे वा वर्ती दादोस काय पहिले तुम्ही वजी हाडल्याक पानपुडूक असो गौरव दिवन स्वागत करूंक अशें दाद देखून नालबटा मुखार वेचे वज्यांच्या गुरकाराक तशेंच इश्टांक आनी तुमच्या कुटुंबादारांक पळय इल्ले फोटोग्राफराक जागो दिया मुस्त जाणां असल्यान खंय रावयचे खंय रावचे म्हाका तो समजना तुम्ही मुस्त जाणां आसात घ्या देखून आमी आमकांच सुद्दां सुनवरचे आनी पहिले पानपुडकाचो गौरव दिवन तुमकां स्वागत सुस्वागत हांगासर करचो येसमान आनी येसमानी पाठयतात कायले पावले कायले ताळयो आवाज तुम्ही पाठोवचो तर्फेन पान पडूत का समान स्वीकार करता आणि यजमानीक देव बरे करू म्हणता देव बरे करू पळया वज्यांच्या गुरकारानो. गोत्री वो खुशी जाली खुशी जायचेत न्ही आज खंडित वय. ओजी इल्ले आळू करया गे हा यजमाने मेटा काढून मुकार हात वैर पावय हात वैर पावय मुड्या खात देऊन यजमाने वोजी सकला देवय मुड्या खात देऊन यजमाने वोजी सकला देवय हा झाले यजमानीन देवयले आणि तुमका सांगीन हांव देव्यार हा दो अर्थ नाहीले वयर फाटल्यान देगेन सुदोवर वय आमका आता नाच करू का जागो जायचे देखून इल्ले देगेन दवरचे बरे पळया आमका जागो पावाना आता लो एक एकलीन ते या मुखार एक एकलीन ते या पळय उरली इल्ले कुमो करा पळया पासिंग करा थंयसर या जागृत जायचे आमका वस्तू पळयांक हे यजमाने हो म्हणतात वोजी हाडिल्ल्यांची पुरुषां पळयलं खंडीत पळय वोजी कितली आंत कोणे दिल्ली म्हणून सांगितले ना आता खंडीत सांगूंक वय. कशें सांगूंक अशें जात 10 रुपयार गे 10 रुपयार मागीर बेश्टे पट्टी दिल्या पावता खंडीत कळाय विणे तुम्ही सुरू करचे 10 रुपयार कितें बरं ओजी काले ब्राडल्यात 10 रुपयार तुम्ही कितेंच कळाय विणे तुम्ही सुरू करचे आणि उपरांत तुमकां इल्लें नासूंक इल्लें अवकाश या वेगळी सुरू करचे आज आमच्या वाड्यांत संतोषाचो दीस आमच्या मनाच्या दुताचो रोस वाड्यांत संतोषाचो दीस आमच्या आलबाटामाच्या पुताचो रोस यजमानीचे काळीस बुल्ला मटवांत बोरल्या वोजाची रास इज्जमासो इंदासो रो बज्जमासो बिंडासो कलिसमासो कस्सो रो अलिसमासो अणसासो रो रुबानासो दुकोरो आणि रितेशासो बोकरो बिज्जूबाईची बोबळी आणि रुवानाची बिमली वरीनाची बिंडी सोला जेनिफराची ॲपला रोजी बाऊची तोशी हे मटवाच्या अंगणा रास फोडल्या वोजांची गबरामासो गडाय पावला सिल्वी बायची मोगी पावला रुबानाची तेंडली आणि दुलसीन बाईची दुधी नेल्सनाचे नारळ आणि जितनाची पोपला ॲस्टनाचे आवळे आणि ग्लेसनाचे कुवळे अविनाचे पोडवळे आणि प्रवीणाचे आंबडे लुसी मावशेची लोसून हे मटवाच्या अंगणा रास पोडल्या
वोजांची आज आमच्या वाड्यात संतोषाच्या आलबाटामाच्या पुता सोरोसो यजमानीचे काळीस बोललात माटवांत बोरल्या वोजाचे रास हब्बा सगळ्यांकी नाच करून पुरो झाले गे या परतूक जायचे परतूक नाच करू का आगी हा मागीर वय आमका मस्त काम असा ते रान्नाच्या रोषाच्या रान्नी करशीन वसो का दुःख कोर मारू का वय मस्त काम असा जाऊन दे आणि या गे आम्ही तुम्ही वेचा पहिले ताण लागल्या म्हणतात तुम्ही वेचा पहिले तुमका सगळी ताने काले प्र म्हणटा मांडावळे दुळसकन जाल्या ते घरचे येसमान आणि येसमान बायकारांक केदाळे तान चढत आमका गोत्तासा वय जाऊन दे यजमान्यान कालेंगे आमका तयार केलांगे ता पहिले उदाक म्हणतात हा सगळी मांडावळ केल्या ताने येल्ल्यांक वैर वैर झरीच्या माथ्यार किरला लातन वैर वैर झरीच्या माथ्यार किरला लातन या घरच्या यजमान्या तुझे दादोशी मोन या घरच्या यजमान्या तुझे दादोशी मोन वैर वैर झरीच्या माथ्यार केरला लेतण वैर वैर केरला लेतण येऊनच्या वर्सा येजमान्या तुका नातू जातोलो येऊनच्या वर्सा येजमान्या तुका नातू जातोलो वैर वैर आबा आबा म्हणून तुका उलव मारतलो आबा आबा म्हणून तुका उलव मारतलो वैर वैर जर केरला लेतण वैर वैर जर केरला वैर वैर झरीच्या माथ्यार केरला लेतण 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 देव बरे करो देव बरे करो देव बरे करो देव बरे करो कार्य सगळे मुकले मांडावळ करच्या वेगळे तुरतन आमका तुरतन आमका जागो सोडूनच्या सर वजे हडल्याच्या तर्फेन पान पडू वजासो मान स्वीकार करता आणि देव बरे करो म्हणता देव बरे करो यजमान देव काय करा देव बरे करो देव बरे करो ओजी हाडणं कार्याची सबाई दोडते केल्याक तुमका खंडीत पदा म्हणून आसूंक आमी उपरांत अवकाश करून दितल्या आणि आता कितेंच गळाय वेळे उलो दिता ग्लेनाची बापले मावश्यो मावळे मांबियो दायकान तुम्ही मुखार येवंक सुरू करचे तुर्तान मुखार येवंक सुरू करचे बापले मावश्यो मामियो मावळे आणि दायकन मुखार येवचे तुर्तान येवचे
ग्लेन सगळे आयले गी बापले मवळे आकयो मावश्यो बरं पावले गी आणि आता उलो असा आमच्या होरेत्रायचे मावळे आसात मानेस्त मतायस मानेस्त बोनवेंच तशेंच मानेस्त रुडॉल्फ आणि या सर्व तेगी बापल्या नावानं उलो असा मोती बाप्पू दायकन मुखार वेचे नारळ आणि कोयती तुम्ही हाती घेऊनचे हाती कोयती घेऊन आपणो बावळो उखलून नारलाक 1 की 2 की 3 मार म्हाका कळीत ना नारळाची 2 वळी काडच्याक बाप्पू थंयसर रायतो बाप्पू कायले ताळयो दिया कुटुंबाची बळ्या बाप्पू गेले सदान गिडनीस दाखल्याक दाडयेत मेसता आदाळो ते दौडला ते जडी आसा आणि आता आमच्या ग्लेनाचे मावळे आसा ते आसात मानेस्त जेराल्ड मानेस्त विल्फ्रेड तशेंच मानेस्त गॉडफ्री तेगी मावळे पळ्या तशेंच मावळो आसा मानेस्त थॉमस मॉरिस डिसोजा मोगान ताका TM डिसोजा नापयतात आणि उलो आसा मानेस्त TM डिसोजा तुम्ही मुखार वेचे आदाळावर बसचे कुवाळो तुमच्या हातीन आसा तो कुवाळो तुम्ही अर्धा करचो आणि कुवाळा अर्धा करून शिदोन तुमच्या बाच्याच्या रोसाक सर्व बरें तुम्ही मागच्या आणि उरले मावळे मुखार वेचे त्या कुवळ्याचे शिर्यो तुम्ही करचे उसा या माटवांत भोवून आसात आपले मुखार आयल्यात आमचे होरेताचे मावळे कुवाळो अर्धा करच्याक कुवाळो शेंच्याक कुवळ्याच्यो शिर्यो करच्याक आणि आता उलो असा मावश्यो मामियो आख्यो कुटुंबाची पळय वेगळी तुरतान येवचे आदळो थंयसर कांतने थंयसर उबार आसा सगळी बरी मांडवळ आसा देखून तुरतान सुरू करचे नारळाचे कांतने तुम्ही सुरू करची
ग्लेनाची वोनी रोशेल तशेंच दट्टू ॲलन तुम्ही मुखार येवचे. ॲलन रोशेल पुरेंचे झाले मू या. आणि आता गट्टाबाई तुम्ही मुखार सरचे. आणि जे कितें तुमच्या कुटुंबाचे आणि सांगाते म्हणून कांतलो रोस कांतलो नाल कितें आसा बरें कन्न चिड्ड्यात पळय बरें कन्न मुड्ड्यात. आणि गट्टाबाई पळयल्ले वयर तान बरें कन्न रोस तुम्ही पिळसो. गट्टाबाई इल्ले वयर जावन सकाळां पळोवंक जायचे काही. तत्त बोशेक हा. आणि अशें सांकेतीक रितीन आमच्या ग्लेनाचो रोस आसा रोस सांगासर सगळी तयार आहे जाल्यार रोस येदळूच काण जाला. ग्रेट्टाबाई येदळूच काडलो की ते रोस आसा पळया आत्तां कांय इल्लो मेळ्ळो पळया तातूंत वचून तुमी बरसूनचो आनी मुखली मांडावळकडच्या कोणाक रोसाची वाटली बरो हाती घेवंक आसा पळया तांकां तुमी आपोवन व्हरचें आनी मुखली मांडावळकडच्याक तुमी तयार करचें. ग्रेट्टाबाई वसा तुमी मुखेलपण घेवचें. कोणाक येदळूच आपोवणें दिला जाल्यार तुमी तेच्या फाटल्यान वचें. कोणाक आपोवणें दिवना ती आपोवणें दितली तुमी मुखार वचें. आनी ग्लेनाक रोसाक संगी बसचे पुरो देडे कोण प्रसाद. Requesting all the groomsmen wherever you are तुम्ही दयाकन फटाफट मुखार येवचें. देडे के आसात ऑल द groomsmen. ग्रूम स्क्वॉड के आसात हा यात कम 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 फटाफट. पपल्यानो मवल्यानो तुमकां देव बरें करूं. Where are the groom squad? Can you all please make it quick in coming forward? मुखार येता आसतना पुरो देड्यांक हे काम आसा पुरो इल्ले देगेनी दवरूंक या म्हाका हाताक हात मेळोवचे.
खूप रंगाची फिंता जशी मळपासून घराची सुता झाली तुझ्या वस्तुराची थंबे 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 दोघाचे ठिकाण जसे सूर्या पजळाचे मणी झाले तुझ्या पैंजणाचे नवी घडी उदिल्या गजावडी गाजवल्या बोटामोदी सोबल्या जिये देडी सोजवल्या Sabai tugas cinta sedang samuka syita Gerian geri tuzo uras kata Inyak haura kunrata Sadene san tuje anjar rupne Moti kia bishar gata Hastana वायची ती सोबाय वरती काळजांत मुजा जुगार खेळटा आयच्या दिसा बाये तुकाच चिंता सदां सामोगाश येता घडयेन घडी तुजो उगडास काडटा येण्याक हांव राखून रावता सादेन सांड तुजे आमच्या रुपणे मोत
मोठ्या पिशार घालता हसताना व्हायची ती सोबाय वरती काळजांत मुजा जुगार खेळता Fiona, but I dream of you Fiona, my heart goes out to you मधुर ताळो तुझो ऐकताना वरतो संतोष संपता Fiona, you love hold on to Fiona, can't get enough of you संगी बसून आम्ही उलयताना संसार सगळो विसरता सिरेनो आम्ही समेस्तांक ग्लेन्नाच्या रोसा संभ्रमान येदोळसू वांटो घेतला मागण्या सर्वे आणि इतर संप्रदाय सर्वे आम्ही समेस्तान आमच्या ग्लेन्नाक सर्व बरें मागला थोड्याच मिनिटांनी आपणाच्या सर्व देड्या संगी तशेंच ताची मोगाची आवय कुटुंबादारा संगी ती रोसाची वाटली घेवन तो रोस घेवन आम्हा समोर ती येतले कुटाम ओडले आसा रेगो केले सौजा गेले कुटाम आमकां ओडूल संपळून आसा दोनी कुटुंबाची सांगाता मेळटना मस्त जाण आसा देखून सगळ्यांच्या मोतीन दवरचें कार्य सगळे वेळार सुदासूंक सगळी जबाबदारी म्हाका दिल्या रोस पुसतना ओवियो म्हणटले देवा बापाचे ओवियो जाल्लेंच देवा बापाचे ओवियो जाल्लेंच ताच्या आवय बापायचो रोस पुसून जाल्लेंच तुमकां सगळ्यांक बसले कडेन ड्रिंक्स आनी स्टार्टर्साचे हांड दिवची वेवस्था आमचे केटरर्स करून दितले कांय अनाउन्समेंट आसचें ना एक रावंड तशेंच स्टार्टर्स ताचे उपरांत तुमचो ग्लास खाली जाल्यार भरती करची जाल्यार तुमी थंयसर दारनांतलें बार आसा थंयसर त्या कुशीन वयल्यान थंयसर मांडावळ केल्या देखून मोतीन तुमी दवरचें सगळ्यांक तुमकां स्टार्टर्स मेळचे तुमी पळयात मेळ्ळो ना जाल्यार दयकर्न केटरर्स तुमकां दिवचे बरी पळयतले तुमच्या मोतीन तुमी दवरचें कार्य सगळें वेळार जायचें आनी वेळार जायचें जाल्यार तुमचो सगळ्यांचो सहकार वास येता तुमच्या मोतीन तुमी दवरचें आमच्या ग्लेन्नाच्या आवय बापायचें ताका रोस पुसून जाल्लेंच केटरर्स कितेंच गळ्या विणे तुमकां बसले कडेन ड्रिंक्स आनी स्टार्टर्स दितले तर सिरेनो होरेत्राई ग्लेन आपणाच्या देड्यांच्या बराबर आमच्या येवच्याक आयतो जाला बसले कडेच मोगाचो गौरवचो स्वागत ताका आमी पाठोवया तशेंच ग्लेन्नाची मोगाची मम्मा गट्टाबाई रोस आवय पुता मदलो वा आवय दुवे मदलो संबंधी व्यक्त करता काही गट्टाबाई आमचे मोगाची आवय तशेंच इतर कुटुंबाची स्त्रियो रोसी हाती रोसाची वाटली घेवन आमचे समोर बोलो असा आमच्या हरत ऐकल्यानुसार मावळो सक्कड मावळ्याच्या नावान मानेस TM डिसोजा तुम्ही त्या मुखार येऊनचे ग्लेन आज जण उभे रावचे मावळ्यान मुखार वेचे तुमच्या बच्चाक व्हडलें बेसावन दिवचे आणि रोसाक ताका बसोवचे फटाक्यांचो आवाज आणि सगळ्या गांवच्यांक खबर गेली ग्लेन रोसाक बसला म्हणून तर ग्लेनचो रोसा संभ्रम आमी वोवयांनी सोबोंक आसा ते ह्या माठवान कोणा परब वोवयो खळीत आसात
वर्धा जानबरले ते ओवियो गावच्याक तुम्ही ग्रेस्तपणी मुखार येवच्याक उलो आसा. ओवियो गायल्यार पावना की ओवियांक बरी जाप दिवंक आसा. देखून ओवियो गावच्याक आनी ओवियांक जाप दिवच्याक सगळीं बरें करून ओवियो वांटून गावचे. वाड्यागारांक, कुटुंबादारांक, इश्ट मित्रांक सगळ्यांक आपूण आज लाभला. देखून आमी सगळीं सांगात मेळुया. कोणाक पुरो ओवियो कळीत आसा दयाकन मुखार यात. सगळ्यांक ओवियो गावंक अवकाश आसा. सगळ्यांक ओवियो गावंक अवकाश आसा. देखून जी कोण ओवियो कळीत आसात दयकन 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 आमची यजमान बाय थंयसर वत्ताय करना आसा मस्त जाणांक बऱ्या मनान शीद येवचें दयकन बऱ्या मनान शीदा मुखार येवच्याक असो उलो आसा. ग्रेट बाय यात मुखार यात. तुमी इल्ले पुता लागीं रावा. ओवियो वांटून गावचे. आनी कोणा जाता माईक आसता पळय दयकन हेरांक दिया तेत घिया. हेरांक दिया. तुमचेच लागीं माईक दवर नाकात. हेरांक दिया. आनी कोण परत जाता माईक आसता दुसऱ्यांनी म्हणले ओवियो त्या ओव्यांक तुमी जाप दिजे. ओगेत रावचे न्ही. देखून दुसऱ्यांनी म्हणल्या ओव्यांक तुमी जापी दिजे. देखीक त्याला बरें सुबीत जाता. ते जाल्यार सगळें सुबीत जाता. रोस आमच्या न्हवऱ्याचो आनी हर एक कार्य म्हणटा हांव न्हवऱ्याक मात रोस पुसो म्हणून आजकाल सरतो खंयसर गेल्यार सांबाळतात. पूण आज हांगा सुरू वयता रोस पुसतना ग्लेनाक मात्र पुसो. रिक्वेस्टिंग ऑल दोज हू हॅव कम हियर टू एप्लाय रोस ओनली टू अ ग्रूम. देड्यांक न्ही न्हवऱ्या बाबाक मात्र रोस पुसच्याक अशी कल्ती विनवणी आसा. नितळपणी कितेंच मेळ्ळें बरसें नासतना नितळपणी ग्लेनाचो रोस संभ्रमूंक आमी सगळीं प्रयत्न करया. दयकन सक्तांनी म्हाका साक दिवचो. तर ओवियो गावंक तुमी सुरू करचे. पयले देवबाग उलो मारचे ओवियो आनी उपरांत कुटुंबाच्या पुर्वजांक सरले आत्म्याक सगळो उलोकान तुमी रोस पुसचे ओवियो सुरू करचे. आनी तर पुरा जाणवाय दिवचे पुरा बुध बाळ दिवचे ओवियो पुरा उपरांत रोस पुसतना म्हूण येता तुमचे मतीन तुमी दवरचे. दिमी आमी घालया संता कुरू काडया कुरपा आमी मागया आमच्या जेजू लागी. दिमी आमी घालया संता कुरू काडया कुरपा आमी मागया आमच्या जेजू लागी. पयली संता कुरू दुसरें केलां ते साव जेजूचे बेसांव आमच्या वरेताक. पयली संता कुरू दुसरें केलां ते साव जेजूचे बेसांव आमच्या होरेताक. कानी घालें तेल कपाली काडलो कुरीस वैकुंठीचो जेजू क्रिस्त होरेता बेसांव दीत. कानी घालें तेल कपाली काडलो कुरीस वैकुंठीचो जेजू क्रिस्त होरेता बेसांव दीत. कानी ताळवे तेल घालन बस या बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापाक. कानी ताळवे तेल घालन बस या बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा. आकाशी माड नार्ल कुब्यार तेलासो कुरी सोरे ताच्या कपलार. कुब्यार तेलास कुरी सोरे ताच्या आकाशी माड नार्ल कुब्यार तेलासो कुरी सोरे ताच्या कपलार. आकाशी माड म्हण धरणी जाल्या शेळ रेग केल्या सल्या कानी मात्याक तेल. ओवेसल रेगो केल्या मल्याक आकाशी माड म्हण धरणी जाल्या शेळ रेगो केल्या सल्या कानी मात्याक तेल. ओवे शेळ रेगो केल्या सल्याक मात्याक तेल. आंब्याच्या लोणच्याक साखरीचे मेल
चार तेंबे त्याल आज वरता गाल ओवे तेल चार तेंबे तेल गाल आमच्या हितलांत फुल्यांत आबोली आलमा पावली आई रोसा लागी ओवे पावली आलमा पावली आई रोसा लागी आमच्या हितलांत फुल्यांत आबोली आलमा पावली आई रोसा लागी ओवे पावली आलमा पावली आई रोसा लागी आप्रोसाची बोशी दावी गी उजवी पहिलो रोसो लायता आवय तुजी ओवे उजवी पहिलो रोसो लायता वरता आवय तुजी आप्रोसाची बोशी दावी गी उजवी पहिलो रोसो लायता हरता आवय तुजी ओवे उजवी पहिलो रोसो लायता वरता आवय तुजी आवय रोस लायता मनात कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक आवय रोस लायता मनात कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक कशाचे आवटलेक भांगार असो केस मोगासो रोसो हरतात बापाईसो ओवे केस मोगासो रोसो हरता बापाईसो कशाच्या आवटलेक भांगार असो केस मोगासो रोसो हरता बापाईसो ओवे केस मोगासो रोसो हरता बापाईसो आप्रोसाचे बुशे मुयांसो हारी येयावो नारी सोगी रोसलाई ओये कोणी रोसू पुसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक कोणी रोसू पुसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक बोकऱ्याच्या मासाक रोसाचे पोळे आवय बापायन केल्लो उपकार चिंतून पोळे ओवे आवय बापायन केल्लो उपकार चिंतून पोळे बोकऱ्याच्या मासाक रोसाचे पोळे आवय बापायन केल्लो उपकार चिंतून पोळे ओवे पोळे आवय बापायन केल्लो उपकार चिंतून पोळे रोसाच्या बोशेक भांगार असो केस मोगासो रोसो कुटुंबाची दायकन रोस पुसून मुखार येवचे मावळ्यांक मामयांक बापल्यांक मावश्यांक आखय माम सगळी मुखार यात कुटुंबादारा समेत येवचे रोस पुसताना केस मोगासो रोसो वरता मावळ्यांसो ओवे केस मोगासो रोसो वरता मावळ्यांसो गुरपूरच्या नैत मुठो बरो कुबे मुंडासगार उबे वरता बापले तुझे ओवे कुबे मुंडसकर उबे वरता बापाय तुझे बापलो रोस पुसता मोतीन कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक आमच्या हितलांत वांकडी तिंकडी वाट उजवो दी हात फाल्यां रेस्पेराक ओवे
वाट वांकडी तिंकडी वाट पाल्या रेस्पेरा आमच्या हितलांत वांकडी तिंकडी वाट उजवो दी हात पाल्या रेस्पेराक ओवे वाट उजवदी हात पाल्या रेस्पेराक माडासो कुबो नरलान सोपता मोगाची मावशी आता रोस पुसता ओवे सोपता मोगाची हौशी आता रोस पुसता मावण रोस पुसता मोतीन कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक मावळो रोस पुसता मोतीन कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक आंब्याचे फांटे कोयतेन सवरलो बरो वावुरलो होरेता बाऊ तुजो ओवे सावरलो बरो वावुरलो वरेता बाऊ तुजो आंब्याचो फांटो कोयतेन सवरलो बरो वावुरलो होरेता बाऊ तुजो ओवे सावरलो बऱ्यान वावुरलो वरेता बाऊ तुजो कानाक लायले वोकल दोळ्यांक कायली दिश्ट सोमेज तांचो इश्ट आमचो होरेत बाब ओवे दिश्ट सोमेज तांचो इश्ट आमचो वरेत बाब मेजल मारगडन मेजार दवरला गलास सरगर जाला उल्हास तुझ्या आजा आजींक ओवे उल्हास सरगार जाला उल्हास वरेता आजा आजी मार मांडून मेजार दवरला गलास सरगार जाला उल्हास तुझ्या आजा आजींक ओवे गालास सरगार जाला उल्हास वरेता आजा आजी तू गुलाबाच्या रुका ताळवेर फुल्ला बंगो उजवाडासो वरेत आमचो वरेत बाबू ओवे बंगो उजवाडासो बंगो आमचो वरेत बाबू गुलाबाच्या रुका ताळवेर फुल्ला बंगो उजवाडासो कांबो आमचो वरेत बाब ओवे बंगो उजवाडाचो बंगो आमचो वरेत बाब वाड्यांतले माने सायल्या तांगा समेज पळ्योंक दिसतात गुणेस आमचे वरेत बाब ओवे समेज पळ्योंक दिसतात गुणेस आमचो वरेत बाब वाड्यांतले माने सायल्या तांगा समेज पळ्योंक दिसतात गुणेस आमचो होरेत बाब ओवे समेज आपण इथं नव्या सेरांनी दायकन रोस समो कार्यांचे नव्या आल्याच्या वळीर जिऱ्याचे पाळ आपुरबायचे बाळ आमचो वरेत बाब ओवे ताळ आपुरबायचो बाळ आमचो वरेत बाब याई माटवांत शीत केलांक जे नव्या सैऱ्यांनी रोस पुसचे होरेता बाग तुजे ओवे कजे नव्या सैऱ्यांनी रोस पुसचे वरेता बाग तुजे याई माटवांत शीत केलांक जे नव्या सैऱ्यांनी रोस पुसचे होरेता बाग तुजे ओवे कजे नव्या सैऱ्यांनी रोस पुसचे वरेता बाग तुजे नवी सैरी रोस पुसतात मनान किते चिंतात फुडार जाऊन नंदन म्हणून ती मागतात ओये चिंतात फुडार जाऊन नंदन म्हणून मागतात नवी सैरी रोस पुसतात मनान किते चिंतात फुडार जाऊन नंदन म्हणून ती मागतात ओये चिंतात फुडार जाऊन नंदन म्हणून मागतात रोसाच्या माटवान शिरो तिगी पान पयलो मान दिया वड्याच्या गुरकाराक ओवे पान पयलो मान दिया वड्याच्या गुरकाराक रोसाच्या माटवार शिरो तिगी पान पयलो मान दिया वड्याच्या गुरकाराक ओये पान पयलो मान दिया वड्याच्या गुरकाराक आमच्या नाणींत ओमती घाल्या बालदी कालीस दिल्या कालदी वाड्याच्या गुरकाराक ओवे बालदी कालस दिल्या कालदी वड्याच्या गुरकाराक आमच्या नाणींत ओमती घाल्या बालदी
कालच दिल्या कालदी वाड्याच्या गुरकाराक यजमानीच्या हातात बंगार असो चुडो सगळो बोरला वाडो वरेताच्या मटवांत सुडो सगळो बरला वाडो हरेताच्या मटवांत गोवांचो उंडो तुपान ता पहिला मोगाना पहिला यजमानान समेस्तांक पहिला मोगाना पहिला यजमान्यान समेस्तांक गोंयचो गोंयकार भुंयचो भुंयकार दुबयचो सावकार आमचो होरेत बाब गोंयकार गोबायचो सावकार आमचो बरेत बाब गोंयचो गोंयकार भुंयचो भुंयकार दुबयचो सावकार आमचो होरेत बाब सावकार आमचो रेत बाब गटार पडलो नार बंदरा कायले कोबरे विसून काढला मोगरे आमच्या होरेतान कोबरे विसून काढला मोगरे आमच्या होरेतान गटार पडलो नारल बंदरा कायले कोबरे विसून काढला मोगरे आमच्या होरेतान खोबरे विंसून काढला मोगरे आमच्या होरेतान उठून तोंडू दुजरी बोजडी सो विगाड तुझे रेस्पेर करी जरी बजडी सो बिगाड तुझे रेस्पेर कर आकाशी ताळवे फुल जरी बजोडी सो विगाड तुझे रेस्पेर करी बजडी सो बिगाड तुझे रेस्पेर करी आमच्या इतलांत फुलो नायल्यान दुत्रां पाद्रीन सांगली उतरां पाल्या वई म्हूण दुत्रा फाल्या सरची उतरा पोरवल्या वय आकाशी तळवे फुल्ले वो वाळ मन मोवाळ आमच्या वरेताचे मोवाळ मन मोवाळ आमच्या होरेताचे आकाशी तळवे फुल्ले वो वाळ मन मोवाळ आमच्या वरेताचे वाळ मन मोवाळ आमच्या वरेताचे मुगस फोडण मोगाची केली दाळ कुटमांग मोगाळ आमचो होरेत बाब दाळ कुटुंबांक मोगळ आमचे वरेत बाब सकाळी धाडली मेसेज पावली बेळगावाक उरली परगावाक वरेता मवळ मवळ तुझी बेळगावांत उरली परगावांत ओरेता मावळ मावळ तुझी सकाळी धाडली मेसेज पावली बेळगावांक उरली परगावांत वरेता मवळ मवळ तुझी बेळगावांत उरली परगावांत ओरेता मावळ मावळ तुझी आड कुंभाराड मात बाण मातीयेचे आयच्यान संपले वरेता तुझे अवकार फोन मातयेचे आयच्यान संपले वरेता तुझे हांकवार पण बापाय बांदले घर आचार्यान घडले दार सकटांक बोरे मागून फाल्या भायर सर मागून फाल्या भायर सर बापाय बांदले घर आचार्यान घडले दार सकटांक बोरे मागून फाल्या भायर सर दार सकटांक बोरे मागून फाल्या भायर सर ओरेता बाबा बोलसान तुझ्या बेडे बारा सोदू देडे फाल्यां रेस्पेराक बेडे फाल्या सोदो रेस्पेरा पारा देडे ओरेता बाबा बोलसान तुझ्या बेडे बारा सोदू देडे फाल्यां रेस्पेराक बेडे फाल्या सोदो देडे फाल्या रेस्पेरा रानांतले चितळ रानांत बोवात मोनांत रडात होरता आवय तुजी बोगत मनांत रडत वरता आवय तू रानांतले चितळ रानांत बोवात मोनांत रडात वरता आवय तुजी बोवात मनांत रडत वरता आवय तू तुळव्या भाशेंत पयशांक म्हणटात कास आवय काय लामास पुताक काजार म्हूण कास
कास आवय कायला मास पुता काजर मोन तुळव्या भाशेन पयशांक म्हणटात कास आवय कायला मास पुता काजार म्हूण ओये कास आवय कायला मास पुता काजार रस्याच्या रन्नी कट्ट्यां सो पोगू विसरा नाका मोगू वरता आवई सो ओवे पोगो विसर नका मोगो वरता रस्याच्या रन्नी कट्ट्यां सो पोगू विसरा नाका मोगू वरता आवई सो व्हडली माई रोस पुसता मोतीन किते चिंता बरे पोनो मागता तुझ्या फुडाराक ओये चिंता बरे पण मागता तुझ्या फुडाराक धाकटी व्हडली माई रोस पुसता मोतीन किते चिंता तुझ्या फुडाराक ओये चिंता मोतीन बरे मागता तुझ्या फुडाराक मुन्नी रोस पुसता मोतीन किते चिंता बरे पोनो मागता तुझ्या फुडाराक ओये चिंता बरे पण मागता तुझ्या फुडाराक नंदी बरोसो पुसता मोतीन किते चिंता बरे पोनो मागता तुझ्या फुडाराक सैरी आयल्यान जेवणाक मारला कोंबो रांची सो पाद्र्या आज रोसू पोसता ओवे कोंबोरांची सो पाद्र्या पाज रोस पोसता आमच्या इतलांत उबोन गेलो सोसो उतरा फुडे हासो आमच्या वरेताक ओवे सोसो उतरा फुडे हासो आमच्या वरेताक इतलांत उबोन गेलो सोसो उतरा फुडे हासो आमच्या वरेताक ओवे सोसो उतरा फुडे हासो आमच्या वरेताक आमच्या माडार आसा एक कुबो गट मुठो उबो आमचो वरेत बाब ओवे कुबो गट मुठो उबो आमचो वरेत बाब माडार आसा एक कुबो गट मुठो उबो आमचो वरेत बाब ओवे कुबो गट मुठो उबो आमचो वरेत बाब तळ्यांतली मासली पिटी पिटी उडता ओकलेक चिंतून नवरो मोतीन मिट्यो मारता उडता ओकलेक चिंतून नवरो मोतीन एक तिलसोणी आत्ता एक हांगासर मोबायल दवरलो खंय आयफोन रोज पुसता म्हणून परामर्शेन तुमचो मोबायल न्ही म्हणून मोबायल कॅलेंडरांत तुमी तो मोबायल तुमच्या हातान आसा जाल्यार दयक तुमचो एक मोबायल पळया तो तुमचो न्ही जाल्यार दयक म्हाका संपर्क करचे या पावसाच्या मोडाक म्हणटात गडगडे आतां भिजले आंबाडे आमच्या ओरेताचे पावसाच्या मोडाक येतात गडगडे आतां भिजले आंबाडे आमच्या ओरेताचे गडगडे आतां भिजले आंबाडे आमच्या वरेताचे सकाळी काडलें दूद सांजेर जालें दही ग्लेन चिंचार पोटला पाल्या निच्चेंकय ओवे दई चिंता पाल्या निच्चेंक सकाळी काडलें दूद सांजेर जालें दही ग्लेन चिंचार पोटला पाल्या निच्चेंकय ओवे दई ग्लेन चिंचार पडला पाल्या निच्चेंक इस्कलाच्या भुरग्यांक बरोवंक दितात काड्डी फाल्यां निसरयतात चड्डी आमचो रेताब इस्कलाच्या भुरग्यांक बरोवंक दितात काड्डी फाल्यां निसरयतात चड्डी आमचो रेत बाब आमच्या शेजारा आसा नांव ताचे वळटी पाल्या मारता पालटी आमचो वरेत बाब ओवे वळटी पाल्या मारता पालटी आमचो वरेत बाब आमच्या शेजारा आसा नांव ताचे वळटी पाल्या मारता पालटी आमचो वरेत बाब ओवे वळटी पाल्या मारता पालटी आमचो वरेत बाब घरा फाटल्यान आसा दरकस पाल्या करता सरकस आमचो वरेत बाब ओवे दरकस पाल्या मारता सरकस आमचो वरेत बाब आमच्या घरा फाटल्यान आसा दरकस पाल्या करता सरकस आमचो वरेत बाब ओवे दरकस पाल्या करता सरकस आमचो वरेत बाब गोया वेचे वाटे कणे
रे बाबा आमचो रे बाबू आनंद देवा बापा आनंद देवा पुत्रा आनंद देवा पुत्रा पहिलो वेस गाता रे विवा पवित्र साक्रामेंता पहिलो वेस जाता रे विवा पवित्र साक्रामेंता लांब सांकळेस्यो दिवो माळियेसो दिवो माळियेसो राया कुळियेसो कुवर रे विवा आमचो होरीत बाबू राया कुळियेसो कुवर रे विवा आमचो होरीत बाबू मोगरे कळे बांधूंक जाई दोरा वावळी जाई दोरा वावळी चंद्रमाची सावळी रे विवा आमचो होरेत बाबू चंद्रमाची सावळी रे विवा आमचो होरीत बाबू आलो गोया वेचे वाटे हांतुळलो लेस हांतुळलो लोलेस पैलुळ्याच्या आशे रे विवा होरेत काजर जालो कैलोळ्याच्या आशे रे विवा होरेत काजार जालो भरपूर त्याने मोठो बरो रे वो मोठू बर रे कलकाता मोऊ रे विवा होरता हात लेवो रे विवा होरेता हात लेवो दर्याच्या तलारा सत्री फुलय मारा सत्री फुलय मोरा नावको आपण वर रे विवा आमच्या होरेताक नावको आपण वरा रे विवा आमच्या वरेताक गरा मुकल्या दोऱ्याक गरा मुकल्या दोऱ्यार आलो आणि पालो आलो आणि पालो सालांत एकटाय केलो जालांत एकटाय केलो रुसू पुसून जालो रे विवा आमच्या होरेतासो रुसू फुसून जालो रे विवा आमच्या होरेताक तांब्याच्या त्या बानी तापयला त्या पाणी नावयला पाणी नावको आपयला रे आमच्या आज अंकार पोनी नावको आपयला रे विवा आज अंकार पोनी दुबाईच्या त्या रायाक म्हणतात शेक म्हणतात शेक आता जाता अभिषेक रे विवा आमच्या होरेतासो आता जाता अभिषेक रेवा आमच्या होरेतासो रोस पुसून जालो फुगेट्यो पुटया फुगेट्यो पुटया बेंडावास पान उठया विवा आमच्या होरेताक बेंडावास पान उठया विवा आमच्या होरेताक
कुईते चिंचेचे ते तोरू चिंचेचे तोरू ओव्यो मोडल्या ओवळ्यांक रेविवा देवू बोरे करू ओव्यो मोडल्या ओवळ्यांक रेविवा देवू बोरे करू मिलावाच्या कोईते चिंचेचे ते तोरू चिंचेचे तोरू हांगा जमलेल्या समेस्तांक विवा देवू बोरे करू हांगा जमल्या सोमेस्त्रां विवा देवू बोरे करू Tansoria tu dektai Amor pikyo haso hastai Kutan ki tengi sangu kashetai Hat bhashen signala kartai Sanela irya tansoria tu dektai Amor pikyo haso hastai ग्लेन रोज आम्ही समेस्तानी सांगात वेळान वर्धा बाजान संभ्रमला रोज पसून आयल्या सर्व सैऱ्यांक आणि प्रतिदिन नव्या सैऱ्यांक समेस्तांक म्हाका पयलींच कळीत आसलें व्हडलें कुटां मुस्त जाणां आसात म्हणून आनी तशेंच मुस्त जाणां मुखार आयलीं ताका रोस पुसलो ताका सर्व बरें मागल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच ओव्यो गायले आनी ओव्यो गायल्यार पावना ओव्यांक जाप दिचे म्हणटा आमी ओव्यांक जाप दिली उपरांत वेट्स गायले आनी अशें ग्लेन्नाक तांणी थोडे जानवाय दिवचे ओव्यो गावन लग्नाच्या साक्रमेंताक तांणी तयारी केल्ली आसा देखून ओव्यो गायल्ल्या वेट्स गायल्ल्या नितळ ओव्यो गायल्ल्या समेस्तांक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा सिरणो आयचे संभ्रमाचे केटरर्स संतोष केटरर्स येदोळूच तुमकां बसले कडेन आयचे संभ्रमाचे पिवन विस्की बियर सॉफ्ट ड्रिंक्स कांय इल्लेशे स्टार्टर्स येदोळूच तुमकां पावयत केल्या कोणायक म्हणी विस्की बियर वा सॉफ्ट ड्रिंक्स मेळूं ना जाल्यार त्या कुशीन वयर टिप्सी म्हणल्यार बाराची सगळी मांडावळ केल्ल्या
टिप्सी म्हळ्यार नावाकाल सगळे बाराची मांडावळ केल्या थंय सर्वेचे तुम्ही दायकन सेल्फ सर्वीस जावन तुम्ही स्वयं प्रेरीत जावन थंयसर मुखार वयचे आनी कोणाक की स्टार्टर्स मेळना जाल्यार थंयसर समाधान उपयोग आयले तांकां कांय स्टार्टर्स मेळुना देखून दयाकन थंयसर आले त्या कुशीन दाव्या कुशीन ते कावंटर घाला त्या कावंटरला घेवसा थंयसर स्टार्टर्साची सगळी वेवस्था केल्या देखून दयाकन आमी मुखेलपण घेवया कोणाक स्टार्टर्स मेळुनात कोणाक स्टार्टर्स मेळुनात दयाकन थंयसर वयचे तुम्ही स्वीकार करचे केटरिंगाचे आमचे संतोष केटर्स जे सगळे सिबंदी सर्वीस बरें जायचे म्हणून ओडोलतान सगळी मांडावळ करते आसात देखून कोणाय की मेळवना जाल्यार तुमकां आसा देखून दयाकन तुमीच स्वयं प्रेरीत जावन वॉलंटियरली मुखार वयचे बार त्या कुशीन आसा आनी हांगासर आमचे कोणाक म्हण स्टार्टर जाय जाल्यार ह्या कुशीन दाव्या कुशीन तुमी मुखार वयचे तुमी स्वीकार करच्याक असो ओलो आसा सिरेनो आयच्या कार्याचे सगळे लाईव्ह जाते आसा यूट्यूब चॅनलाचेर आमच्या डेल्सन मिडिया हांच्या यूट्यूब चॅनलाचेर देखून तुमी कांय येना गुगलाक वयचे यूट्यूबाक वयचे रोस ऑफ ग्लेन रेगो म्हणून घाल्यार थंयसर ते लिंक मेळटा ते लिंक कोणाय की शेअर करूंक आसल्यार कुटुंबांत धाडूंक आसा जाल्यार तुमी धाडचे डेल्सन मिडिया यूट्यूब चॅनलाचेर आयचे सगळे कार्य लाईव्ह जाते आसा आनी डेल्सन असो मुखेली थंयसर आसा सो डेल्सन मिडिया हाऊस तुमकां देव बरें करूं.
उशी मनान आसा एकामेकाच्या मोगान गोपान विचारूंक काशे तासा वागान केन्नाच दोशी जावं दिवची न्हय सासना होय सासना तूं म्हजें सूख तूं म्हज्या जिविताची आशा पोसोडी सोकाची सुर्याची तूं किरण कुशालकाय हाडटा जिवितांत म्हज्या तूं मोगा केन्ना हांसोयता तर केन्ना रडोयता पूण मोग तुजो जालो म्हाका तुजे आज्याचे आडीच ते मोगाचे मोगा हांव तुजो मोग करता जुलियाना तूं म्हजी राणी हांव तुजो राजा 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 सिरेनाईच्या कार्याचे सगळे इव्हेंट सांभाळले डेकोरेशन आणि सगळे सांभाळले आसा रोज एरेंजर्स तांच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा जेवणाची सगळे आनी तशें स्टार्ट बऱ्यांतले बरें उडोवता सर्वीस दिते आसा ती आसा संतोष केटरर्स पाचोडी तांकां सर्व आनी क्लिनर्स प्रतिनिधी इश्ट तो सो संतोष आनी इतर सर्वांक संतोष केटरच्या वांगड्यांक तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं कार्याची फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफी पुरा करन आसात आमचो सॅमसन फोटो सेंटर ताच्या पंगडाक देव बरें करूं लाईव्ह जाता आसा दोळसाची वळख करून जाल्या डेल्सन मिडिया तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आमचे बँडकार आसात जॉय स्टार बँडकार भोवना वार्दीक पंगड तांचो सबारांचे कार्य तांणी येदोळू सांगासर आसलें सभा तुमचे कार्य तांणी सोबयलां जॉय स्टार बँडाच्या पंगडा सो मुखेली हांगासर पावला रण्याम तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आयच्या कार्याचे सगळो म्हजो आवाज तुमच्या कानाक पावयलो आसा DJ ग्लेसन आनी DJ ॲलन दोगी आमच्या ग्लेनाचे मोगाचे इश्ट सिएलांत आमी सगळे ओट्टूक वावुरलेले आनी अशें समेस्तांक आदार आशिल्ल्या सुद्दां आशिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा
कोणायकी पदां म्हणूंक असल्यार कोणायकी नासूंक जाय जाल्यार स्वयं प्रेरीत जावन मुखार येवचें. मायकाची वेवस्था सगळी हांगासर आसा. कार्य तुमी सोबोवचें, तुमचें टॅलंट हांगासर तुमी वर्णन करचें. कोणायकी पदां म्हणूंक नासूंक जाय जाल्यार मुखार येवचें. येवच्या सणवारा म्हाका मेळ दानपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया. सदय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना. येवच्या सणवारा म्हाका मेळ दानपारा राखून रावला हांव वालेन्सिया. सदय नासतना घडाय करी नासतना मेळ म्हाका सुका नासतना. Elvira, Elvira, tu nastan जाला हांव विरा. Elvira, Elvira, tu nastan जाला हांव विरा. तामशे तामशे गाल तुझे फुगऱ्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे. सदा न्हीद आदुराय पळोवंक तुका ते राखून रावल्या तोळे हे म्हजे. तामशे तामशे गाल तुझे फुगऱ्या तोंडाचे पळोवंक ते अपुरबायेचे. सदा न्हीद आदुराय पळोवंक तुका ते राखून रावल्या तोळे हे म्हजे. Elvira, Elvira, tu nastan जाला हांव विरा. Elvira, Elvira, tu nastan जाला हांव विरा. लजे नाका गो भाई राखय नाका गो लोकाक बाय उसोलाई गो. बाप्पा कडे सांग वचून जाऊन ताका सोदला मो सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो. लजे नाका गो भाई राखय नाका गो लोकाक बाय उसोलाई गो. बाप्पा कडे सांग वचून जाऊन ताका सोदला मो सोदचे नाका दुसरे कोणाय गो. Elvira, Elvira, tu nastan जाला हांव विरा. Elvira, Elvira, tu nastan जाला हांव विरा. Tu nastan जाला हांव विरा. Tu nastan जाला हांव विरा. हय. आंजा सारखेचे डोळे नाव तसे बेला दिसता रूपन सुंदर घरा समकाजी येता. चलतना ते माडी कशे हालतानी डोलता. आजकाल आमचो गुबीत बाबा मोग चलोता. आंजा सारखेचे डोळे नाव ताचे बेला
दिसता रूपन सुंदर घरा समकाजी येता चलताना ते माडी कशें हालतानी दोलता आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोग चलोवता यो रे मोगा बराबर तूं गोपान म्हज्या अशें म्हणून म्हाका तें आपयता बोगलेक म्हजें तें गुण बसून कोंगरे म्हजे केसरे बसून म्हज्या लागच्यान बाकऱ्यो लटयता यो रे मोगा बराबर तूं गोपान म्हज्या अशें म्हणून म्हाका तें आपयता बोगलेक म्हजें तें गुण बसून कोंगरे म्हजे केसरे बसून म्हज्या लागच्यान बाकऱ्यो लटयता एक दीस अशें घडलें थंयसर कोणूच नाचलोलो बेलान म्हाका सिग्नल करून घरांत आपयलो उर्बा म्हजी चडली म्हूण हांव दुर्गार पावलो एकाच खिणान बेलान म्हाका गोपांत आरायलो एक दीस अशें घडलें थंयसर कोणूच नाचलोलो बेलान म्हाका सिग्नल करून घरांत आपयलो उर्बा म्हजी चडली म्हूण हांव दुर्गार पावलो एकाच खिणान बेलान म्हाका गोपांत आरायलो बायलान कोंदार तापुरता आमचो हांगा मोग चलता भियान म्हजो जीव रेची वाडलो बिस्क्रात म्हजेर आयलो मिसता वेळ होच मेळ्ळो दिसता चेडवान म्हाका कुडांतले पयलो बायलान कोंदार तापुरता आमचो हांगा मोग चलता भियान म्हजो जीव रेची वाडलो बिस्क्रात म्हजे आयलो मिसता वेळ होच मेळ्ळो दिसता चेडवान म्हाका कुडांतले पयलो थंयसर आसलो कोंबलो म्हजे रागार खुबाळ्ळो कोंब्या सगळ्या बोगले घेवन शिणकरी लागलो नशीबून त्यो आसल्यो ताका कितल्योश्यो बायलो पूण हांव रे एकलो तांचे मदें शेंकरे नाचलोलो थंयसर आसलो कोंबलो म्हजे रागार खुबाळ्ळो कोंब्या सगळ्या बोगले घेवन शिणकरी लागलो नशीबून त्यो आसल्यो ताका कितल्योश्यो बायलो पूण हांव रे एकलो तांचे मदें शेंकरे नाचलोलो बेलान उगडलें दार म्हाका चिंतांचो भार बेलाचो पाय तो आयलोलो तितल्यार कांकारलो कोंबलो पायताचो लागीं आयलो चोर म्हूण म्हाका भरोस धाडायलो बेलान उगडलें दार म्हाका चिंतांचो भार बेलाचो पाय तो आयलोलो तितल्यार कांकारलो कोंबलो पायताचो लागीं आयलो चोर म्हूण म्हाका भरोस धाडायलो ला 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 ला
పొర్లు ఆన బెరిక్ బూర్ది పొన్నులుల్ల మూచి ఒర్తి లీలా కుడొర్తి మాలా బకొర్తి శీలా తిక్కు జత్త పాతెరులు పన్యరే ముకుల్నా కోలా అందందు కోలా అతత్ మేలా పొర్లు ఆన బెరిక బూర్ది పొన్నులుల్ల మూజి ఒర్తి లీలా కుడొర్తి మాలా ఒకొర్తి లీలా తిక్కు జత్త పాతెరులు పన్యరే ముకుల్నా కోలా అందందు కోలా అతత్ మేలా బిఏ మల్తి బిజయ్ దాల్ కప్పు దలీలా 10th మల్తి తాటె నర్స్ జెప్పు దమాలా కిన్య ఆని బిగి బీడి కట్టున శీలా శ్లీల మీల శీల కూర్దు పాడ్వెరగాల బిఏ మల్తి బిజయ్ దాల్ కప్పు దలీలా 10th మల్తి తాటె నర్స్ జెప్పు దమాలా కిన్య ఆనే డిగ్రీ ఇడి కట్టున శీలా లీలమాల శీల కూర్దు పాడ్వెరగాల ఓ అన్నా యనాయ సున్నా ఓ అక్క యన్ వంజిలేక్క ఓ రామా యన్ వైతే నామా మాత బుర్దు సాధిపత్యే సన్యాసిద ఓ అన్నా యనాయ సున్నా ఓ అక్క యన్ వంజిలేక్క ఓ రామా యన్ వైతే నామా మాత బుర్దు సాధిపత్యే సన్యాసిద ಊರುಡೊಡ್ತಿ ತೂಟೆ ಆರು ಲೀಲ ನಪ್ಪೆರು ಪಾಂಬು ಆದ ನಾದಿನಾರು ಮಾಲ ನಮ್ಮೆರು ಶೀಲ ನಕಲ್ನ ಪೂರ ಜನ ಅರೆ ಮರ್ಲೆರು ಉಂದಿನ ಪೂರ ತೂದು ಏರು ಮದ್ಮೆ ಆವೆರು ಊರುಡೊಡ್ತಿ ತೂಟೆ ಆರು ಲೀಲ ನಪ್ಪೆರು ಪಾಂಬು ಆದ ನಾದಿನಾರು ಮಾಲ ನಮ್ಮೆರು ಶೀಲ ನಕಲ್ನ ಪೂರ ಜನ ಅರೆ ಮರ್ಲೆರು ಉಂದಿನ ಪೂರ ತೂದು ಏರು ಮದ್ಮೆ ಆವೆರು ಓ ಅಣ್ಣ ಯನಾಯ ಸುಣ್ಣ ಓ ಅಕ್ಕ ಯನ್ ಒಂಜಿಲೇಕ ಓ ರಾಮ ಯನ್ ಒಯ್ತೆ ನಾಮ ಮಾತ ಬುಡ್ದು ಸಾಧಿಪತಿಯೇ ಸನ್ಯಾಸಿದ ಹೈ ಮಾತ ಬುಡ್ದು ಸಾಧಿಪತಿಯೇ ಸನ್ಯಾಸಿದ देव बरे करू देव बरे करू देव बरे करू समेस्तांग देव बरे करू ग्रेटाबाई कैसे असला इकडे मुखार येऊन ग्रेटाबाई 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 सिरेनो आमकां समेस्तांग जेवणाक उलो दिवच्याक जेवणाक उदक दिवच्याक घरचो येसबाणी आमचे लागीं उलो दिवंक अशें येतात देखून तांकां आमी आयकुया तुमकां समेस्ताक जेवणाक उदक देव बरें करूं पावलें पावलें म्हणटात या ताळयो जाल्यार ताळयो इल्ले घट्ट दियात आल्बर्ट आप तुशेंस ग्रेटाबाई नव्या हेसऱ्याक लागीं आसा तुमी नव्या हेसऱ्यांक प्रत्येक रितीन तुमी जेवणाक उलो दिवचो मुखार वेचें नव्या हेसऱ्यांक प्रत्येक रितीन तुमी जेवणाक उलो दिवचो समेस्तांक सिरेनो जेवणाक उलो दिता पूण त्या पयलें आमच्या आल्बर्ट आबाचे पुरा SVPचे सांगोडी आसात आमचे बज्जोडी घटकाचे सर्व सांदे आसात दायकन सर्व मुखेले आसा तुमी दायकन एक वर मुखार एक तस्वीर एक येजे म्हणून अशी एक विनवणी आसा देखून उलो आसा आमच्या बज्जोडी घटकाचे सर्व SVP सांद्यानो दायकन तुमी मुखार येवचे आल्बर्टाब एक तस्वीर फोटो आशिता तुमचो एक ग्रूप फोटो आशिता या सिरेनो जेवणाक मेदळूच उलो दिला कोणा जेवणाक वचूंक आसा जेवणाक वशी येता पूण जेवणाक वेच्या सिरेनो एक गडी बरो आयका आमी सगळीं एकच फावटी उठोन गेल्यार हांव मुखार की तूं मुखार की जाता कार्य हें सगळें घरा जाते आसा घरा म्हणटाना घरचेंच वातावरण देखून आमीच स्वयं प्रेरीत जावन सुद्दां उलोवंक आसा देखून पावणे
10 जाल्यांत 9:45 ऑलरेडी जाल्यांत देखून भुरग्यांक आनी वडिलांक आमी मालगड्यांक पयल्लो आमी अवकाश करून दिया देखून कोणाक पयलें राखूंक जाता पळय कोणाक इल्लें राखूंक जाता दयाकन थोडी मिनटां तुमचे बसकेर बसा आनी उरल्या वडिलांक मालगड्यांक तशेंच भुरग्यांक आमी पयले अवकाश करून दिया जेवणाक वचोंक आनी जेवणाक कोण बरं मासाचे कावंटर लागीं वेतात हांगासर येदोळसो वाट केल्या आनी ह्याच वाटेंतल्यान वयचें दयाकन त्या कुशीन तावन वा आनेक पद्दतान दयाकन वचनाकात हांगा तावन तूं ह्याच मुखार तावन ह्याच वाटेंतावन तुमी वेचें एकाच कावंटरान थंयसर 2 कावंटर आसात सो एकच बुफे आसा थंयसर तातूंत 2 बुफे मांडून दवरल्यात जेवण दोश आसा जेवण तुमी दोशी स्विकार करचें जी कोण रांदोळी जेवण स्विकार करतात थंयसर तुमी वेचें थंयसर हांव म्हज्या हाताचो इशारो दाखयता आसा जशें तुमी माटवाक आंगणाक तुमी भितर सरल्यात की थंयसर रांदोळीची जेवणाची मांडावळ केल्या घरच्या बांयच्या बगलेन जेवण जालें जेवणाची बशी दवरच्याक टेबल दवरला बॉक्स दवरला थंयसर तुमी ते युज्ड प्लेट दवरच्याक अशी विनवणी आसा हात धुवच्या उदकाची वेवस्था थंयसर बगलेनच केल्या देखून दयाकन बांयच्या लागींच तुमची जेवणाची बशी दवरच्याक जेवण जाल्लेंच तशेंच हात धुवच्या उदकाची वेवस्था थंयसर केल्या सिरेणो तुमी गरज जाल्ले कार्य देखून थंयसर ग्लास काही तुमी चेरा पोंदा दवरला जाल्यार दयाकन तुमी जेवणाक वयताना आपले ग्लास काडना आपल्या चेरा वयर दवरा आमचे केटरर्स ते ग्लास काडची वेवस्था करतात देखून दयाकन चेरा पोंदा दवरनाकात कांय फुटल्यार कोणची जाता कोणाच्या पांयाक लागत देखून दयाकन एक आनी तुमच्या चेरा पोंदा तुमी कांय ग्लास दवरला जाल्यार तुमी जेवणाक वेताना आपलो ग्लास काडून चेरा वयर दवरा तुमी की सो चेरा वयर दवरल्यार आमचे केटरर्स ते काडटात या सो ಪ್ರಿಯರೇ ಸಂಭ್ರಮದ ಭೋಜನ ತಯಾರಿದೆ ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಮುಂದೆ ಹೋಗೋದು ತುಮ್ಮೂರನೇ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತೇನೆ ಸೊ जेवणाक पयले वेचे ओसा जेवणाक पयले वेचे हांगासर कोणा जेवणाक वचूंक जेवणाक वेचे या दयाकन मुखार वेचे कुटुंबाची मतीन तुमी दवरचे जेवणाक वेतले हांगा तावन वयचे हांगा तावन यात नवे सेरेनो तुमकां आपण दिता ग्लेन तुवें नवे सेरेगे जेवणाक वेची वाट दाखय या तुवें तांचे कडेन जेवीचें म्हणना पूण जेवण तांकां काणयोंक तुवें पयल्या पूण व्हर नवे सेरेंग इल्लो जागो करून दिया सिरेणो पावस येवचे काही लक्षण आसा दिसता पिरी पावस होते आसा देखून कोणेय घाबरचे नाका हांगासर माटोवची सगळी मांडावळ केल्या देखून ती चेरां असली इल्ली देखेन घाल्या इल्ले उबे रावन सुदारसिया जायत घ्या इल्ले उबे रावन सुदारसिया कोणाक इल्ले गांठयो दूख आसात पांय दूख आसा तांकां इल्ले बसूंक आमी घरा भितर वचून बसा देखून पावस जोर म्हणी आयल्यार दयाकन सुदारसून व्हरचें या इलेक्ट्रिशियन रोशन इलेक्ट्रिकल्स सिरेनो कार्य गरज ते आसा गरज म्हणटना अडचण इल्ली जाताच देखून दयाकन आमींच सुदारसून व्हरचें काही अडचणी असल्यार ससनी कांय आमींच सुदारसून व्हरचें थंयसर जेवणाचे कावंटर लागीं एकाच कावंटरान थंयसर 2 बुफे आसात देखून थंयसर येता आसतना तुमी एक लायन केल्यार थंयसर 2 आसात दयाकन सुदारसून व्हरचें सकाळांक अवकाश आसा अवकाश करून सकाळांक जेवण मेळटलें फकत कांय एक 10 मिनटाची स्टार्टींग सुरवेरिल्ले कश्ट मारतले मागीर सुलाभ जाता देखून दयाकन आमचेंच घरचेंच कार्य म्हणलें बरें आमी समेस्तांनी सुदारसून व्हरचें आनी ह्या वक्ता आमचे बँडकार आसा DJ ॲलन आसा बँडकारांनो तुमचो ना तुमी मुंदरसूनचो
पावस इल्लोसो जोर ओत्ते आसा माटवा भितर पेंडॉल भितर सिचकोन पर बसल्यान सैरेणो दायकन तुमी उठा जे पडटले उरल्यांक इल्लो रावंक उबे रावंक इल्लो अवकाश मेळटलो दायकन सुदासन वचचें समजत हांव देखून ग्लास ही पळयात चेरा वयर ग्लास असलेले देगन दवरचें या सो पेंडॉलांत बसून आसले माटवा भितर बसून आसले सैरेणो दयकन इल्ले कुमोगाचे तरणाट्यान आमचे ग्लेनचे मुस्त इश्ट आसात इल्ले कुमो करूंक येवेत गी इल्ले कुमो करूंक येयात हांगासर या इल्ले थोडी मिनटां एक 5 मिनटां कुमो करूंक येयात चेरा इल्ले देगेन घालूंक आमकां इल्लेशे वॉलंटियर जावन इल्लेशे लोकांक सैरांक आनी पूर इल्ले सुदासून वचच्याक आमचे ग्लेन्नाचे पूर इश्ट बळ्यांक हांगासर माटवा घेयात लोकांक उबे रावोवची वेवस्था तुमी करून दिवचे या ती चेरां कावारां काडा घ्या चेराची कावारां काडा उद्यान केन्ना येत दीस आमच्या लग्नाचो येत जसिंता म्हज्या जसिंता काळजाची तूं राणी म्हजी येत जसिंता म्हज्या जसिंता गोपान म्हज्या दावोन बन येत जसिंता म्हज्या जसिंता काळजाची तूं राणी म्हजी येत जसिंता म्हज्या जसिंता गोपान म्हज्या दावोन बन येत जसिंता सेरेनो पावस इल्लो थोड्याच पिटे उणें जातलो देखून कोणी जेवण नासतना खाली पोटान घरा वचनाका अशी एक ल्हानशी विनवणी केल्यान न्हू जेवण आसा पावस थोड्या मिनटां उणो जातलो थंयसर न्हू कोणी जेवण नासतना खाली पोटान घरा वचनाका जेवण दोशी आसा सगळ्यांक जेवण आसा घट्ट पोट भोवन जेवण जेवून इल्लें नासून उडोवन गम्मत करून घरा वचचें म्हणून वेगवेगळ्या कुटुंबाची आशा देखून दयकन पावस जोर आयलो म्हणून खाली पोटान कोणी घरा वचनाकात तुमी दोशी जावन घरा वचचें म्हणून ग्लेन्नाची आशा पावस आयल्यार बेसांव असो पावसच म्हणून आमी मानून घेवया कुटुंबाची तुमच्या मतीन दवरचें फाल्यां बेसांवाक आमचो नवरो घरा 4 वरां रायतो जाता 4 वरां रायतो जाता 4:30 वरां सुटता देखून दयकन अर्द घंटो मात्र देखून घरा कोण बेसांव दिवंक येतात तुमी 4 वरां पयलेच येवचें आनी 4:30 वरां भितर 4:45 भितर इगर्जीक बेंदूर इगर्जीक पावूंक आसा देखून दयकन कुटुंबाची दयकन फाल्यां 4 वरां घरा जमचें कोण बेसांव दिवंक येतात
매력적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남스타일 मुझको क्या हुआ है क्यों मैं खो गया हूँ पागल था मैं पहले या अब हो गया हूँ मिल ही Everybody get your fucking hands up.
मोहब्बत करनी है हमने मोहब्बत की है इस दिल के अलावा किसी से भी ना हमने I request anyone who has not had their dinner kindly move towards the dinner counter. कोणाचे जेवण जाऊ ना दया करणं जेवणाच्या काउंटराक वचूंक विनंती. बात करते हैं हजारों ऐसे जुर्बा हम यारों बात करते हैं हजारों ऐसे जुर्बा हम यारों थंयसर जेवण कोणाचें जालां तांणी दया करून ह्या सायडीन येवचें. हांगासर कोणाचें जेवण जावना तांणी दया करून त्या सायडीन वचून जेवण करचें आनी मदें नाचतल्यांनी नाचचें. रिक्वेस्ट कोणी कम्याक आनी आत खायनाकात तुमच्या बेगीन वाले कम्यांनी आपण नाकात लायटिंग घालना आसा शॉप लागत रिक्वेस्ट वी वांट टू टच द poles what are there and also kindly request your kids to take care of your kids because Don't allow them to touch the poles. There are chances of electric shock.
ನಿಲ್ಸಿದ ಹಾಗೆ ಪಲ್ಲ ಮೇಲೆ దాసద పెట్టెరు ఊరుద పెలికులు నలిపున పొర్లుతు యానా ఆసేద కన్నడు ఊరుద పొన్నులు తెలిపున మర్లుతు యానా దాసద పెట్టెరు ఊరుద పెలికులు నలిపున పొర్లుతు యానా ఆసేద కన్నడు ఊరుద పొన్నులు తెలిపున మర్లుతు యానా అరే హో గయా మే దీవానా బల నలిపుల యావో జవానా నన బారి జాలియ నమ్మనే దిగన దాసద పెట్టెరు ఊరుద పెలికులు నలిపున పొర్లుతు యానా ఆసేద కన్నడు ఊరుద పొన్నులు తెలిపున మర్లుతు యానా We have a tipsy bar presenting some amazing flaring here over near the stage.
it's good. Pumping up, popping up, thumping up. Heart beating, ढोल beating, love lust double bust बड़ा hitting. Body hitting, hot sitting, calling fire brigade beat fitting. The people on the dance floor request you to give some space to the Tipsy Bar. They're gonna show some amazing flaring here. I request the people who are front of the stage to move little ahead from there. Come on guys, show some energy now. We have Tipsy Bar along with us. Sanjin, positive vibes, turn it up loud. Run it, let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time, and we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time, and we gon' make you lose your mind. We just wanna see you shake that. Shake that. Shake that. Come on guys, make some space. We have Tipsy Bar with us, showing some amazing play. Please move a little back. Whoa, that's Tipsy Bar for you. Come on, cheer up for them. Come on guys, show some energy. This is Tipsy Bar. Shake that. That's Tipsy Bar showing some amazing flaring. Guys, cheer up for them. Whoa. Come on guys, give it up for Ruben. Showing some amazing belly dancing over there with the flaring. Come on. Woo. Come on Ruben. Whoa. Also some Bharatanatyam. Whoa. As you're trying to catch them. DJ Fazil. Come on guys, cheer up for this Tipsy Bar.
All cool boys, want make some noise and say. Come on, guys, I cannot see the energy there. I want some more energy. Put your hands up, come on. I want some energy. Let's get the party jumping. Some more energy, come on. People who are standing at the side, come on, join the dance floor. देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए न कोई कहानी दिल भर है दिलकश है दिलदार नजारा This song is especially for the ladies, come on. I want some more ladies to join the dance floor.
मुझे पहचानो कहाँ से आया मैं हूँ कौन अरे दीवानो मुझे पहचानो कहाँ से आया मैं हूँ कौन मैं हूँ कौन मैं हूँ दुनिया चले पछाड़ी तो मैं चलो गाड़ी सब खेल जानता हूँ मैं हूँ बड़ा खिलाड़ी I request even the oldest to join the dance floor. Come on. दुनिया चले पछाड़ी तो मैं चलो गाड़ी सब खेल जानता हूँ मैं हूँ बड़ा खिलाड़ी सुमड़ी में लेके जाऊँ और सबको मैं सिखाऊँ क्या देखा जो तुझे यार दिल में बजी गिटार देखा जो तुझे यार दिल में बजी गिटार छलका आंखों से प्यार दिल में बजी गिटार छा रहा कैसा ये नशा रे आ रहा जीने का मजा रे अरे दिल में तो गया दिल भी गया रे अरे दिल में तो गया दिल भी गया रे अरे दिल में तो गया दिल भी गया रे अरे दिल में तो गया दिल भी गया रे Come on, guys. Dance into the Bollywood style. Come on. Show some sexy moves there. लिखा जाने वफा तेरा नाम चलते चलते जाओ तो तुम खोवे मोहब्बत की शाम चुमू तेरी बाहों में चुमू तेरे होठ पे चुमू ऐ चाहत की सुन पुकार दिल में बजी सितार चाहत की सुन पुकार दिल में बजी सितार सांसें हैं बेकरार मन में बजी सितार घूम उठा सारा ये जहां रे छू लिया मैंने आसमां रे अरे दिल में तो गया दिल भी गया रे अरे दिल में तो गया दिल भी गया रे अरे दिल में तो गया दिल भी गया रे अरे दिल में तो गया 1 2 3 That's DJ Allen for you. Come on, guys. Cheer up. Come on, guys. Some more people on the dance floor. Don't search for me. I'm far away. खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है मेरा बेटा पगला है In the Barbie world, life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, Come on, all kids also can join the dance floor now. Imagination, life is your creation. Wait a minute, who are Toronto Lumbini, Bangalore Lumbini, Freezing me, I think I'll Samaki, Uda Karila, Aru Come on, all the fans. Featuring Nandini. Any Nandini is there?
some ladies on the dance floor. I can try, but what I speak is what I need. Nadu Nambini, Bengaluru Nambini, Bintini, I think there's somebody who does Rila, Anduru Tintini, Bandu Tella, Mane Kalti. Hope you're having a good time. Come on, that's time for some brass band there. Come on.
Come on, show some energy. Let's give the island for you. Come on. नाचो धनाधन म्यूजिक बजाओ ये सब Glenn, where are you? I want to see that. Glenn on the dance floor. Come on. सेलिब्रेशन नाचो धनाधन म्यूजिक बजाओ ये सब आज की पार्टी मेरी तरफ से आज की पार्टी मेरी तरफ से सबको बोलो अपने गलत से आज की पार्टी मेरी तरफ से सबको बोलो अपने गलत से आज की पार्टी ने मारी एंट्री यार दिल में बची घंटी यार Come on, guys. मध्ये सुकून गो गेले केदना तुंगा येतले उसक्यान तुझ्या काळीज मध्ये सुकून गो गेले मोगा तू ये आणि गप्पान म्हाका घे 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 कितलो तेंप गेलो पूण हांव अजून रावता तुका देवूच जाणा तूं कित्याक म्हाका गो सोतायता दिसांनी रात फकत तुजोच उगडास म्हाका येता एक तरी फोन करून जाल्यार SMS धाड गो म्हाका एक तरी फोन करून जाल्यार SMS धाड गो म्हाका केदना तुंगा येतले उसक्यान
काळीज म्हजे सुकोन गो गेले केदना तुंग येतले उसकेन तुझ्या काळीज म्हजे सुकोन गो गेले मोगा तू ये आनी गप्पान म्हाका गे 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 ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ಶುಭ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ಶುಭ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ಶುಭ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು. Let's go! विनंती घराभितर आल्यांकी बाहेर येऊन नाचून गावतात पाऊस रवला Come on guys, who can relate this song? I want some energy on the dance floor. I want to see who can relate to this song. Come on. खाली वाटर बाटली हंगे लाइको आजे गागोळे बैको खाली वाटर बाटली हंगे लाइको आजे गागोळे बैको कण ತುಂಬ ನೀರು ಬಾಯಿ ತುಂಬ ಬೀರು ಕಣ ತುಂಬ ನೀರು ಬಾಯಿ ತುಂಬ ಬೀರು ನಿಜವಾಗ್ಲೂ ಬಾರೋ I want to see Ritesh on the dance floor. Ritesh. Come on, clap your hands. Come on.
నలుపులేస్తా All the Billies from Bachodi, come on. Yeah. I want to see the groom on the dance floor now. Glenn is here. Abusada, mate. Essa que a profissão das minas é. Come on, guys. I want some more people to join the dance floor. Yeah. Come on, put your hands up there. Here's some tipsy bar serving you some fantastic. Anyone feeling hot there? I just had rains here. Anyone feeling hot? Come on, put your hands up. Who's feeling hot? Glenn is feeling hot tomorrow. Yeah. Woo! Come on, guys. Woo! Who's feeling hot? Come on. Show some energy, guys. I cannot see you hot. I want to see some more hotties here. I can see Avin performing his best. Come on, yeah. Woo! Hope you're having a good time, guys. Orin, come on. Go. How many? Who want to? Woo! I want to see Glenn at the center of this dance floor. Come on. Glenn at the center of the dance floor. Come on. I want to encircle everyone and show your best dance moves now. Glenn nagamote ada.
से नजरों को चुराए, कैसी है हया तेरी जो तू पलकों को झुकाए। रब जो पोशीदा है उसको निहारे तू, और जो गर्विदा है उसको डाले तू। तेरी झलक शर्फी नैना मदद All the Pushpas. तेरी झलक शर्फी शिवरी बातें करे दो हल्फी। सारा जमाना है मेरे पीछे, पर ये दीवाना है तेरे पीछे। सर ये झुकने ना दूं दुनिया के आगे, पर तेरी पायल देखूं करके सर नीचे। तमन्ना हीरा बनना मुझको है बस तेरा बनना, कुछ लग तेरी आंखों में आप सजा जाए। 90 ಕಲ್ಯುನು ತೀರೆ ಓವೆಲ್ಲಿ ಪೊಯ್ಸೆ ಬಲ್ಯಾದಿತಾರೆ 90 ಕಲ್ಯುನು ತಿದ್ದಾರೆ ಓವಲ್ಲಿ ಸೋಡಾಯಿ ಸಂಗತದಿದ್ದಾರೆ Come on, guys, encircle Glenn. Where's Glenn? Glenn nag mode adia. Oh, Glenn, mode ye bawa. Az tuzo dis. Come on. Well, we are DJ Gleason in the house. Party people, get ready for Punjabi. We are DJ Gleason in the house. Let's make some noise. I want some energy. 3, 2, 1.
जाएंगे मर जाएंगे काम कोई कर जाएंगे मर के भी चैन न मिले तो जाएंगे यारों कहाँ मिट जाएंगे मर जाएंगे काम कोई कर जाएंगे मर के भी चैन न मिले तो जाएंगे यारों कहाँ देखा ना हाय रे सोचा ना हाय रे रख दी निशाने पे जा कदमों में तेरे निकले मेरा दम मैं बतिया तेरी करवा 1, 2, 3, 4. गणपत बजाना का तू बंद किया हमले के पीछे है ताला उसी कहां से मसाला लाला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लाला का कब बेड़ा है मजा पूरा पीछे मेरे को मार गए ओ मेरी जान मेरे को पकड़ तो पता कर कहां चल दी प्यार की पता कर ओ मेरी जान मेरे को पकड़ तो पता कर उसी कहां से मसाला लाला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लाला का कब बेड़ा है मजा पूरा पीछे मेरे को मार गए ओ मेरी जान मेरे को Well, all the Bollywood lovers, get down for Bollywood numbers here by DJ Clayton in the house. Yo! यारों की यारी ताज़ी करानी उस पे है मौका फिर काहे की दुनियादारी म्यूजिक लगाए महफिल जमाए दुनिया की ऐसी की तैसी नो जिम्मेदारी ओ क्या छोरा ओ क्या छोरी ओ say everybody say वो है हम भी ओ तुम भी ओ 1, 2, 3, go! Well, get ready for some Battamiji on the dance floor with DJ Clayton in the house. Here we go. I want some Battamiji in the house. Three, two, one, stop!
some moves for dance floor in the Bollywood numbers.